तुझ्या मंदिरात सौम्या, रावता तुझ्या काळजा धावधनिया. येता तुझ्या मंदिरात सौम्या, रावता तुझ्या काळजा धावधनिया. तुका पोळ्यो वाशेता, तुका मेळो मत्रेता, तुझ्या वेंगी रावत आसरो घेता. तुका पोळ्यो वाशेता, तुका मेळो मत्रेता, तुझ्या वेंगी रावत आसरो घेता. मोजा जेसू मोजा सौम्या, मोजा देवा मोजा जीवा, सांडी नाका सोडी नाका, पावतो म्हाका हर एक दिस तुझे बगार म्हाका जियेव नाका. मोजा जेसू मोजा सौम्या, मोजा देवा मोजा जीवा, सांडी नाका सोडी नाका, पावतो म्हाका हर एक दिस तुझे बगार म्हाका जियेव नाका. येता तुझ्या मंदिरात सौम्या, रावता तुझ्या काळजा धावधनिया. येता तुझ्या मंदिरात सौम्या, रावता तुझ्या काळजा धावधनिया. तुका पोळ्यो वाशेता, तुका मेळो मत्रेता, तुझ्या वेंगी रावत आसरो घेता. तुका पोळ्यो वाशेता, तुका मेळो मत्रेता, तुझ्या वेंगी रावत आसरो घेता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा मोग आणि पवित्र आत्म्या सव आमचो एकवट सदांच तुमचे सवे आसो. जेजू ते म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान जायते बवटी आमच्या गरजांत जायतीं जाणां पावल्यांत वय, आनी हेरांच्या गरजांत आमी पावल्या वय की न्ही. हाजो प्रतिफळ तुमकां जेजून बसयला. हेरांच्या गरजांत आमी पावतना कसलो प्रतिफळ आमकां आसा म्हणलें आज आमकां जेजू कळयत. आनी आमच्या गरजांत हेरां पावल्यान देखून तांकांय देव कितें बसयता म्हणलें आज आमकां कळटलें. देखून कळ्ळें हेरांनी आमच्या गरजांत पावचें मात्र न्ही, आमी हेरांच्या गरजांत पावचें चड गरजेचें. ह्यो बऱ्यो करून आदारूंक आमी सुकल्या तर. हेरांनी आमच्या गरजांत पावो जाय म्हणलें मात मतीन दवरून आमी हेरांच्या गरजांत पावोंक सुकल्या तर. देवा लक्षान एकामेका लागचें बक्षाने मागी आनी म्हणया हांव पातकी सर्वपुत्र देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून मनान चिंतून तोंडांत विसरून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यात. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासून सदां संवाद मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे आमच्या सरस्वता लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पददा देव आमचे काकळूत करून सर आमची पातकां बूक सर आमकां सोसण्याच्या जिविताक पावो. सोमिया काकळूत कर, सोम्या काकळूत कर. ख्रिस्ता काकळूत कर, ख्रिस्ता काकळूत कर. सोमिया काकळूत कर, सोम्या काकळूत कर. महिमा देवा, महिमा देवा, महिमा देवा बापा. महिमा देवा, महिमा देवा, महिमा देवा बापा. ताका महिमा ससनाच्या ससना, ताका महिमा ससनाच्या ससना. हालेलुया आमेन, हालेलुया आमेन, हालेलुया आमेन, हालेलुया आमेन.
महिमा देवा महिमा पवित्र आत्म्या ताका महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन. प्रार्थूया. सर्गीच्या आबो मोगळा बापा जसो तूं सर बरो आमी तुज्या भुरग्यांनी बरी आसूंक आनी बऱ्यो करण्यो आदारून त्या बऱ्यापणाक साक्ष जावंच्यो आनी त्या वरवीं तुका महिमा दिवंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणें करता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे. आमेन. The book of Deuteronomy, chapter 30, verses 10 to 14. Deuteronomy, chapter 30, 10 to 14 पर्यंत. पूण ह्या पासत तुवें सर्वेस्परा तुज्या देवाचें उतर आयकूंक जाय आनी ह्या धर्मशास्त्राच्या पुस्तकांत बरोवन घाल्यान ते सर ताचे उपदेश आनी कायदे पाळूंक जाय आनी सगळ्या तुज्या काळजान आनी सगळ्या तुज्या आत्म्यान सर्वेस्वरा तुज्या देवाशी परतूंक जाय. आज हांव तुका दिता तो कायदो तुज्या सक्ते भायलो न्हय वा तुका चड पयस न्हय. तूं वयर मळबार ना देखून तुवें अशें म्हणूंक जायना. आमी तो आयकून पाडचे खातीर आमचे पासत मळबार वचून तो सकला आमचेशी कोण हाडून दीत आनी परगट करीत. आनी तो दर्या पलतडी ना देखून तुवें अशें म्हणूंक जायना. आमी तो आयकून पाडचे खातीर आमचे पासत दर्यो उतोवन आमकां तो कोण हाडून दीत आनी परगट करीत. ना, ताचें उतर तुजे लागींच आसा. तें तुज्या तोंडान आनी तुज्या काळजान आसा आनी तुज्यान तें पाळूंक जाता. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. भायर साय आत्म्या म्हज्या उलो माय देवा तुज्या भायर सर आत्म्या मोजा उलो मार देवा तुझ्या राखून तू राव सर्गेच्या राजा राखून तुरा सर्गीच्या रासा वेगी तू पाव ससनाच्या सुखा वेगी तो पाव ससनाच्या सुका भायर साय आत्म्या म्हज्या उलो माय देवा तुज्या भायर सर आत्म्या मोजा उलो मार देवा तुझ्या घर तुझे शाश्वी देवाचे रास थैसर आसा सर्गेची राय तुझे शाश्वी देवाचे रास ते सारासा सर्गीचे राय भायर साय आत्म्या म्हज्या उलो माय देवा तुज्या भायर सर आत्म्या मोजा उलो मार देवा तुझ्या. कोलोसेगरांक बरयल्लें पत्र अध्याय 1 15-20 पर्यंत. Readings from the book of Colossians, chapter 1, verses 15 to 20. क्रिस्ताचें व्यक्तित्व आनी ताचो वावर तसो प्रतिरूप अदृश्य देवाचें प्रथम जनीत स रसना मदें ताचे तें सर्गींची आनी पृथ्वेची दिसतात तीं आनी दिसनातलेलीं स रसना सिंहासनां स्वामित्वां अधिकारी आनी प्रभुत्वां देवान रचलीं. स रसना जावचे पयलें तो आसलो.
सर्व वस्तू ताचे मरेफात अस्तित्वांत आसात. तो मस्तक कुडीचें म्हणजे पवित्र सभेचें आरंभ वा पयलें फळ जिवंत जाल्ल्यांचें. देवाची खुशी अशी जाली, ताजे थंय आपणाची सगळी संपूर्णता बिडार करून आसची आनी ताच्या कुर्साच्या रक्त मरेफात समाधान स्थापीत करून भुमीच्या आनी अंतराळाच्या सर रचनांक आपणा थंय राजी करून घेवची म्हूण. देवाचें उतर हे देवाचे व्हड उपकार. हालेलुया गाऊया सोम्या घरसिया ताच्या पवित्र नावा ओगळे घुसाया. हालेलुया गाऊया सोम्या घरसिया ताच्या पवित्र नावा ओगळे घुसाया. गीतां गाव नवे सोम्याक नावाड्या किन्नारी वाजो ताका वर्णिया. ताची श्रेष्ठत्या आमी नियाळ्या ताचे बरेपण आमी वाखण्या. हालेलुया गाऊया सोम्या घरसिया ताच्या पवित्र नावा ओगळे घुसाया. हालेलुया गाऊया सोम्या घरसिया ताच्या पवित्र नावा ओगळे घुसाया. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सालुखा परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोमिया. लुकासो शुभ वर्तमान अवस्वर 10 आणि वळ 25 30 आणि 7 पर्यंत. सेंट लुक्स गॉस्पल चॅप्टर 10 and verses 25 to 37. मोग सस्निक जिविताची वाट. एक दीस शास्त्रां भितर एकलो उठोन जेजूची परीक्षा करच्या इराद्यान म्हणालो, मेस्त्री सासनीक जिवीत जोडूंक हांवें कितें करीचें? जेजून ताका सवाल केलें, नियम शास्त्रांत कितें बरोवन आसा? तूं तें कशें समजताय? ताणें जाप दिवन म्हळें, सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या सक्तेन आनी सगळ्या तुज्या मनान सरस्परा तुज्या देवाचो तूं मोग कर. आनी तूं जो करताय तसो तुज्या पेल्याचो मोग कर. जेजू ताका म्हणालो, सारकी तुजी जाप तशेंच कर आनी तूं जिवीत जोडटलो. पूण तो आपलें सवाल समा म्हूण दाखोवचे खातीर जेजू लागीं म्हणालो, तर म्हजो पेलो म्हळ्यार कोण? जेजू ताका जाप दिवन सांगी लागलो, एक मनीस जेरुसलेमांतावन एरिकोको देंवन वेताना सोरांच्या हातांत सांपडलो. तांणी ताचें सगळें नागयलें, ताका मारून घाय केले आनी अर्दो जीव करून ताका सोडून गेले. अशें आसता एक येजक तेच वाटेन देंवन वेतालो. ताका पळोवन तो वाटेचे दुसरे बगल्यान चलतच रावलो. तेचपणी एक लेवीत थंय पावलो आनी ताका पळोवन तोय दुसऱ्या बगल्यान चल्लो. शेकी ते वाटेन वेतलो एक सामार्यागार ताचे सरशीन पावलो आनी ताका पळोवन तो सुरसुरलो. लागीं सरन ताच्या पांयांक तेल आनी वायन वतून ताणें ते बांदले. उपरांत ताका आपल्या जानवराचेर बसोवन एक सत्राक व्हरून गेलो आनी थंय ताची जतन केली. दुसऱ्या दिसा सत्राच्या मालकाक रुपयाची 2 नाणी दिवन ताणें म्हळें, हाची जतन घे आनी कितें सडीत तूं करचिताय तें फाटी येताना हांव तुका फारीक करता. ह्या त्यागां भितर सोरांच्या हातांत सांपडलेल्या त्या मनशाक कोण पेलो जावंक पावलो म्हूण दिसता. शास्त्रान जाप दिली, ताची दया केली. तो जेजून ताका सांगलें, वच आनी तुंय तशेंच कर. देवाचें उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता. वच आनी तुंय तशेंच कर. जें कितें जेजू सांगता तेंच करून कशी वर्तल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान. भाव विक्रम हांगा देवाचें उतर दिवन आसतना वडोल भाव प्रकाश आयलो म्हणजे सरशी फाटल्यान म्हणालो, फादर थंय एक ओमनी नंबर सांगून 1186 लायट ऑन आसा.
तिका सांगा म्हणून जायत मागीर अनावन्स करता म्हळें. खंडी जावन त्या ओमनीचो लायट ऑन आसलो दुसऱ्यांनी पळयला. तुमी न्ही तरी आनी कोणी म्हाका कित्याक पडलो कोणाचें गी ओमनी कोणाचो गी लायट बॅटरी डावन जाल्यार म्हाका कितें. पूण ह्या भावाक आनी एका भावाची कितें आसली दया आसली मात्र न्ही बिरमत आसली. काल तरेन ती तशें जालें. काल एक ओमनी हेडलायट ऑन आसलो आनी भाव स्टॅनी म्हजे सशें धांवन आयलो म्हणलो फादर अनावन्स करा नाजाल्यार सांजे 4 वरार बॅटरी डावन जायत जाल्यार मागीर गाडी स्टार्ट जायना जायते अनावन्स करता. मागीर परतून तो म्हणलो ना ना ताका कोणाक गी कळ्ळें खंय गेलो खंय ऑफ केलो. धांवन आयले भाव सांगूंक नाजाल्यार सांजे 4 वरां कितें जाता. हाजे पयलीं तुमकां हांवें एक दाखलो दिल्लो. एका रितीन आमचो भाव पियूसान ताच्या सकयल कुटाम आसलें. तुमी सकट गेल्यात. हांव ते CC कॅमेरान पळोवन आसा गाडी मुखार फाटीं वयर पोंदा लोटतात 4-5 जाण स्टार्ट करूंक स्टार्ट जायना कित्याक तांचो लायट ऑन आसलो आनी बॅटरी सगळी डावन जाल्ली. तक्षण म्हज्या मतींत घालें जेजून आमच्या भावा रावणीन कुवेट तावन एक तसल्या परिस्थितींत एक स्टार्ट जम्पर हाडून दिला म्हाका. हां ते खंय आसा तक्षण दाखयलें धांवल्या वचून ते स्टार्ट जम्पर आमी फिक्स केलें आनी स्टार्ट कर म्हणून तक्षण स्टार्ट जाली. सगळ्यांक संतोश जालो. गाडी चालू करून गेले. काल सांजे हांगा सगळें हॉल हो भाऊ आज पयले वर्सा वाचलो भाऊ ऑजवर्ड ताची पत्नी शांती आनी तांचे बाळ अलिशा जाण आसली. तांचे सांगता आनी दुसरी भयणी आसली. पावस आयल्यार ती पाटी रावन जाणी. मागीर एका सत्रेन त्या गांधी बस स्टॉपार उबी आसली. एका सत्रेंत फॅमिली कोडे फॅमिली अम्ब्रेलांत. मागीर आमच्या स्टाफाची शहरांत तेन्ना येता न्ही त्या गाय एका सत्रेंत आसात. तांकां कार रावन भितर बसून मुल्की बस स्टँडांत सोडून आयले. सकाळी सकाळी भाऊ अँड्रू म्हणालो आमचे भयण टॉटी उपरांत उप्पिना उरी नाल्ली उप्पिना नीरी नाल्ली अर्दें भिजलां खंय आनी रस्त्यार उबें आसा. कार रावन ताका कारार आपोवन हाडलें वय मू. आज कित्याक आसले दाखले तुमकां हांवें दिले गी बऱ्या समार्य घराची आज ओपार आमच्या दोळ्या मुखार आमी दोळ्या सण्ण पळयल्यार परत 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 आमकां जिवी जिवी दिसता. आतां बरो समार्य घर कोण गरजेंत आसा म्हूण गुगलान सोदून वचनाका. कोण गरजेंत आसा म्हूण सोदूंक गुगलान सोदून वचनाकात. कित्याक आमच्या भोवारी आमच्या दोळ्या मुखार आमच्या भोंवतणीच आसात. देखून आज ही ल्हान ल्हान बऱ्यो करण्यो करून कितें आमी जोडी येता म्हणल्या भशेन समजून घेवया. ल्हान ल्हान करण्यो हांव तुका व्हडलें ना न्ही गे. पूण ह्यो ल्हान संगतींनी आमी वचता न्ही गे माथेवाच्या वांजलांत हांव स्वर्धा आनी वर्ड 40 आनी 2 मॅथ्यू चॅप्टर 10 वर्स 42 कितें म्हणटा. मॅथ्यू 10:42 आणि जो कोण म्हज्या अति ल्हानांतल्या एकल्याक तो म्हजो पाटलावदार तो म्हजो पाटलावदार देखून एक कोप शेळे उदक लेगून दिता. एक कोप शेळे उदक लेगून दिता. सतत हांव तुमकां सांगता ताचो प्रतिफळ ताका सूख आसना. ल्हान ल्हान बऱ्यो करण्यो आमकां पूण जोड दितात. कितें जोड दितात पूण. आनी हें पूण आमकां खंय व्हरता सर्गाक व्हरता. आयच्या शुभ वर्तमानांत लुकाचो शुभ वर्तमान आनी आवास्वर 10 वळू 25 ते 30 आनी 7 पर्यंत वयर कितें बरयलां ती ऐका. लूक चॅप्टर 10 वर्स 25 to 37 वयर कितें बरयलां. मोग सासनीक जिविताची वाट. कितें जावन आसा सासनीक जिविताची वाट. तुमी म्हणटा तूं जेजू सासनीक जिविताची वाट वय मू. हांगा कितें म्हणटा देवाचें उतर कोरो मोग नीज मोग अपरिमीत मोग जेजू सारको मोग कितें जावन आसा तुज्या आनी म्हज्या आमच्या सासनीक जिविताची वाट जावन आसा. आज आमी काल रितिऱ्यो करन नियाळ करन आमी भावार्थ दवरून बसल्या जायना. मोगाच्यो करण्यो सासनीक जिविताक वाट.
देखो न्हू एकलो शास्त्री येवन जेजू लागीं विचारता कितें विचारता ऐका. एक दीस शास्त्रां भितरलो एकलो उठोन जेजूची परीक्षा करच्या इराद्यान म्हणालो, मेस्त्री मेस्त्री सासनीक जिवीत जोडूंक सासनीक जिवीत जोडूंक संवसारी जिवीत जोडूंक जायत्यो कुतांत्र्यो आसात मनशांच्यो. आनी साबार जाण आमी संवसारी जिविता खातीर जिवन आसा. संवसारांत कशें जियेचें, संवसारांत हांवें कशें कमायचें न्ही. संवसारी वाटो देखून कावन्सिलींग कोण दितात, संवसारी वाटो तुमकां दाखयतात. पूण जेजू कावन्सिलींग दिता तुका आनी म्हाका आमकां सर्गीची वाट दाखोवंक. व्हडले बाबा विक्रमान सांगलें कावन्सिलिंगाक म्हणून तुमी सोदून वतात मनशांक न्ही. पूण जेजू अशें आयल्या ताजे उतार आयकून ते स्विकार केल्यार आमकां खंयची वाट उक्ती जाता, सर्गीची वाट उक्ती जाता. मात्र न्ही तुज्या सर गरजांती तो तुका पावता. जेनियेच्या पयणार सोमिया म्हजो करमगत, जेनियेंतल्या हरी एका गरजान म्हजो बरो इश्ट तो. जेनियेच्या पयणार सोमिया म्हजो करमगत, जेनियेंतल्या हरी एका गरजान म्हजो बरो इश्ट तो. देखून आतां ऐका, एकलो शास्त्री जेजूची परीक्षा करचे खातीर जेजू अशें येता आनी म्हणटा, मेस्त्री मेस्त्री सासनीक जिवीत जोडूंक पळया तो एकलो शास्त्री संवसारी जिवितांत तो शास्त्र जाणा जावन जाणवाय आपणावन जावं पुरो ताजो दिसपडटो ग्रास ताजें जिवीत संवसारी जिवितांनी जोडलां. पूण ताजें सवाल संवसारी जिविता विशयान न्ही, ह्या तात्कालीक जिविता विशयान न्ही, क्षणीक जिविता विशयान न्ही, थोड्या काळाच्या सुखाच्या जिविता विशयान न्ही, सासनीक जिविता खातीर जोडूंक हांवें कितें करीसय. तें जोडूंक हांवें आनी तुवें आमी कितें करचें. हें सवाल तुज्या म्हज्या आमच्या मतीन कंसाचे आसा. संवसारांत आमी हें करूंक तें करूंक, हें जोडूंक तें जोडूंक, कामावंक या ग्रेस्काय आपणावंक या कितें जागो आमच्या नांवार करूंक तें आमी वाटो सोदता न्ही. सासनीक जिविताची वाट सोदा. कितें करीत म्हणटा जेजू कितें म्हणालो, जेजून ताका सवाल केलें, नियमशास्त्रांत कितें बरोवन आसा. वाटो दिल्यात, नियमशास्त्रांत दिल्यात, धर्मशास्त्रांत दिल्यात, पवित्र पुस्तकांत वाटो दिल्यात, सर्गीच्या सासनीक जिविताच्यो वाटो दिल्यात. कितें सांगता, तूं तें कशें समजताय. आनी कशें तुका समजालो. तूं शास्त्री न्ही. शास्त्री म्हळ्यार शास्त्रदल्ली निपुणा, शास्त्रदल्ली प्रवीणा, शास्त्रदल्ली कलितव न्हू. समजता तुमकां. शास्त्री म्हळ्यार नांव न्ही. शास्त्रांत सा पावलो धर्मशास्त्रांत प्रवीण वयमू, निपूण वयमू, जनारी वयमू. तर तें धर्मशास्त्र तुका कितें, ती नियमां कितें सांगतात. ताणें जाप दिवन म्हळें, ताका सारकें कळीत आसा. जेजून ताका शिकोवंक ना, ताका सारकें कळीत आसा. हांगा साबारपटी देवाचें उतर आयकल्ल्या उपरांत तुका आनी म्हाका आमकां सारकें कळीत आसा. आमी परत परत ही सारची गरज ना. कितें बरें कितें वायट, कितें तात्कालीक कितें क्षणीक, कितें सासनीक म्हणलें तुका आनी म्हाका आमकां कळीत आसा. देखून ताजे तावनूच जाप काडयता जेजू. आनी कितें म्हळें ताणें, सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या सत्तेन, सगळ्या तुज्या सक्तेन, आनी सगळ्या तुज्या मनान, सगळ्या तुज्या मनान. पळया पळया, काळजान, आत्म्यान, सक्तेन आनी मनान. खंयचें सोडलां गी. आनी जायते पटी तुमकां सांगलां, सगळ्या मनान म्हळ्यार समजोन खरी समजोनी जाणवायन स्वताची, खऱ्यानी देवाची, सर्गीच्या राजाची, जेजू विशयांतली, पवित्र आत्म्या विशयांतली, धर्मशास्त्रा विशयांतली जाणवाय. देखून आमी जायते पटी आमी सांग, जाणवायेन तुज्या बर मनाक म्हज्या कोरपेन भर म्हाका दिवंक तुका सेवा. जाणवायेन तुज्या बर मनाक म्हज्या कोरपेन. आनी सगळ्या काळजान म्हळ्यार काल हांवें तुमकां शिकोवणें सांगलां. सगळ्या काळजान म्हळ्यार तुजें काळीज कोणाक, तुज्या काळजांत पयलो जागो कोणाक, तुज्या काळजांतली बोगणां कोणा विशयांत, चिंता कोणा विशयांत. देखून बापाय वर निसड, आवय वर निसड, बाबा वर निसड, भयणी वर निसड, बेल्या वर निसड, म्हजो मोग करी नाय तर म्हजो अशीच सांग तूं. काळजान म्हळ्यार पयलो जागो ताका. देखून व्हडली अर्गान दिताना बाबा मात्यासान जावं दी, बायेन आमच्या जुलियानान जावं दी, आय लव यू जीजस. इन द प्रेझन्स ऑफ दीस होली कम्युनिटी आय से आय लव यू जीजस. कितले फावटी म्हणलें ताणें.
आयकना तुमकां हांगा आसलेल्या सगळ्यांच्या समोर हांव उक्त्यान हांव परगडटां आय लव यू जिजस म्हणल्यार सर्त पयले जागो काळजान कोणाक दिला ताज्या बायलेक गी भुरग्याक गी खाली आमी आयकली साक्स बरी साक्स भावा जेवणाची वय मू सगळो सामान काडून सगळ्या टेम्पार घालून आयलात थंय फ्लॅटान घाल्यात आनी की सेटींग जावना सेटींग तूं कर हांव काळजांत कोणाक जागो तुमी आसा जाल्यार सेटींग कोणाक सोडूंक आयल्यात हांगा तुमी हांगा आयली तेच करून आयल्यात आज तुमकां कामां आसलें तुमकां जायत्यो जबाबदारी आसल्यो पूण त्यो कोणाक सोडल्यात संवसारी मनशांक सोड तुमी आयल्यात वय मू काळजांत जागो सगळ्या काळजां म्हणल्यार तो सगळो दीस सोड्या सांगलें न्ही सकाळ तो सांज मुसार जाल्यार आनी जुलियाना बायन म्हळें घरा आसल्यार म्हणजे खामूच म्हाका आयकूंक सोडिना हांगा आसल्यार सकाळ तो सांज मुसार कामाची चिंता ना रांदची चिंता ना खंयची कोणाची तसलो मोगू तुज्या म्हणजे आमच्या काळजांत सगळ्या काळजांत म्हळ्यार सगळ्या सक्तेन म्हळ्यार थांगताना न्ही आमी हांतुळणार पडटाना हात पांयक बोळ आसतना भलायकी आसतना थांगताना पेद्रू सांगून हांगी तूं तरणाटो आसतना तुका जाय थंय पूण तूं म्हातारो जातना तुका खंय वचोंक नाका थंयच तुका सगळ्या तुज्या सक्तेन म्हळ्यार तशें आज म्हज्या दोळ्यांक दिश्ट आसा कानांक बरें आयकूंक म्हाका कळटा तोंडान म्हाका उलोवंक जाता म्हज्या हाता पांयांक बोळ आसा म्हाका चलोवंक जाता म्हळें न्ही वडोल बाबा एरोबाटान येता तुज्या मंदिरांत सौम्या रावता तुज्या काळजांत हांव धन्या म्हणून सुरू केलें पावस येवं दी आनी कितें येवं दी न्ही खाली या बाबा जेवणाक बायलेन म्हणून पावस येता पावस न्ही येता उजो न्ही न्ही म्हळें गी ना पावसांत आयल्यार हांव खाली भिजता उज्यांत आयल्यार हांव लासता वय मू पावसूच न्ही उजो न्ही न्ही म्हणून आयलो गी ना आनी येताना हांवें पळयलें पॅण्ट बरें मापटून चड्डी करून आयिल्लो तो आनी माथ्यार केस ना जाल्यार केस बित्ता म्हणली हे ताका कंत ना माथें बित्ता म्हूण टोपी दवरून आयिल्लो पूण आयला गी ना सगळ्या सक्तेन म्हळ्यार अर्थ तो हाच्या पयलीं तुमकां हांवें दाखलो दिला साला दिल्या येताना घरच्या ड्रेसार ती येया थंय वचून बदलून तुमी सोम्याच्या पांयां तळा न्हेसून बसा सांगून हांवें बेन्नी भाय म्हणाली बरें सांगलें पावता तशेंच करता म्हणाली पूण येताना पळयताना ती भिजोनूच येता सगळ्या सक्तेन म्हळ्यार अर्थ तो भाव भयणीन सुटसुड्यान उर्बेन उमेदीन धांवून येया रे बेगीस येया रे जेजूक मेळूंक बेगीस येया धांवून येया रे बेगीस येया रे जेजूक मेळूंक बेगीस येया नाका गळा जेजूक मेळूंक नाका गळाय नाका तशें म्हणटा काल आमचो भाव रिच्ची भासातान देवला धांवून येता खंय फाटल्यान शारान कारार येता वो धांवून येताना अंकल कित्याक तूं धांवून येताय भिजोन येताय म्हणटाना भितर आयला आनी माथ्यान पुसता खंय छत्री नाय छत्री आसा बॅगांत आसा म्हणालो खंय छत्री आसा छत्री घाल्या बॅगान दवरूंक गी देवान छत्री दिल्या बॅगान दवरूंक गी छत्री दिल्या खंयचे गे काजें ओजाऱ्याचें एरीक ओजाऱ्याचें पोद आसा न्ही गे सिरंदरचो पावस येता छत्री नासतना म्हणून पूण आमकां सिरंदरचो पावस येवं दी कांय येवं दी कितें येवं दी छत्री नाल्यार की काणगे आतां कितें तें रेनकोट आनी कोट रेनकोट म्हळ्यार कितें अर्थ कितें पावसा घालूंक मात तो कोट न्ही तुज्या रेस्पेराक रेस्पेराचो कोट सगळ्यां कडेन आसा आनी मरणाच्या कोट रेडी दवरला पूण जेजूस अशें येताना रेनकोट मात आमकां नाका न्ही सगळ्या सक्तेन म्हळ्यार अर्थ तो हांव कितलो पावस आयल्यार रेनकोट घाल आमी भिजोन आयल्यार भित्ता हे कोट मात पळया न्ही देवान दिली जान वाय वापरा सगळ्या मोनान सगळ्या काळजान सगळ्या सक्तेन आनी सगळ्या आत्म्यान आत्तां गायलें न्ही आत्म्या मोजात
अदी जायनाका काय भिये. तुझ्या आत्म्याक धैर्य दिजे तुवें. व्हडले का बाबान खालच्या शिकवण्यात ताका कळलें. ल्हान ल्हान संगती ती बाबा मात्यासान सांगलें न्ही की ल्हान संगती ती पवित्र आत्म्याक उलो मार. कितें नेसाचे पवित्र आत्म्याक उलो मार. केन्ना बैसराचे पवित्र आत्म्याक उलो मार. कोणाक मेळाचे पवित्र आत्म्याक उलो मार. कितें आमी खायचे जेवीचे पवित्र आत्म्याक उलो मार. सगळ्या आत्म्यान म्हळ्यार तुज्या हर एका चटवटिकेन तुज्या हर एका सालसमपणेंत पवित्र आत्म्याक तुजो आदार जावन घे. तुका आत्मो जागयता उठ आनी वस. कोणी तुका साळयता पावस येता तुका कितें वसा दिता गे. तुजो आत्मो सांगता उठ. सगळ्या आत्म्यान म्हळ्यार तशें तुजो आत्मो तुका प्रेरण दिता. तुजो आत्मो तुका आनी चड आनी चड तुजे उर्बा उमेद वाडयता सडयता. पूण आनी एक आत्मो आसा तुका कितें करता. हांवें सांगलां तुमकां जुवांच्या वांजेलांत वचवार 4 आनी वळ 4. आमचे भितर आसा तो आत्मो संवसार असल्या आत्म्या परस बलिश्ट म्हणटा. सगळ्या आत्म्यान म्हळ्यार अशें खंयच्याय बऱ्या कामाक जेजूस अशें येताना ह्या पवित्र आत्म्यान तुका म्हाका आमकां धैर्य दिजे बळ दिजे प्रेरण दिजे आनी आमकां जागयजे उठयजे आनी हाडयजे. ऐका जॉन 1 John chapter 4 verse 4. पूण भुरग्यानो तुम्ही देवाच्या घराण्याची त्या कापाटी प्रावाद्यांचेर जैत वेल्ली. जबार आसात कापाटी. पावसाचे नीप दितात आवराचे नीप दितात. काल एकली ती बाय येयली निर्मार्गातावन म्हाका आदल्या राती म्हाका फोन करता फादर येतेर आसा गी. आसा बाये न्ही येवंक जाता गी. येवेत बाये थंय तूं निर्मार्गातावन हांगा आमचो काही येना वळो येना आवरी ना पावस ना ये बाये म्हळें. आयिल्ली काल. आत्मो तुका प्रेरण दिता. पूण हांगा देवाचें उतार आमकां जागयता कितें म्हणून तुम्ही देवाच्या घराण्याची आमी देवाच्या घराण्याची त्या कापाटी प्रावाद्यांचेर. देखून संवसारांत जायते कापाटी प्रावादी आसात. तुमकां रावोवचे तुमकां निभा दिवचे तुमकां बेश्टोवचे जायते आसात. त्या कापाटी प्रावाद्यांचेर जैत वेल्ली. कारण तुमचे सवे आसा तो आत्मो संसारा सवे असलेल्या आत्म्या प्रासड बळादी. खंयचो आत्मो आमकां जागयता. खाली बाबा जेवणान हांगा साक्ष दिताना सांगलें न्ही गे म्हाका पवित्र आत्म्याचे देणे मेळिल्ले उपरांत तर बॉम्बे रावंक नाका अवकाश मेळिल्ल्या वेळार तो धांवून येतालो आनी गांवाक आयल्यार सिदा शुक्रारचे शनिवारचे रितीर एकांक सुखान येतलो. आत्म्याचें प्रेरण सगळ्या आत्म्यान म्हळ्यार अर्थ तो बा. म्हज्या जेजू खातीर म्हज्या काळजांत आसात कितें उमाळे. म्हज्या जेजू खातीर म्हणजे मन आशेता हांव आशेता रावंक सोम्या तुज्या गोपान. हांव अत्रेकता आयकूंक धनिया तुज्या उतरां. ये सोम्या ये रावंक तूं ये बिडार कर म्हज्या काळजान. ये सोम्या ये रावंक तूं ये बिडार कर. काल हांगा रितीर जावन जाणना न्ही पुराय भाऊ ऑजवर्ल्ड न्ही ती म्हाका मेळूंक आयली. हांवें सांगलें वचून 1 वर्स जालें गे बाबा ना फादर 10 दिसांची हाजी कली रजा ईदाची रजा मेळ्ळी. 10 दिसांची ईदाची रजा मेळ्ळी आनी धांवून आयला तो. ह्या 10 दिसांनी म्हाका शुक्रार सोनवार पुरो शुक्रार सोनवार कितले मेळटात. जेजू सांगाता रावंक म्हज्या कुटुंबाक सांगाता घेवन रावंक हांव आयलां म्हणालो. 10 दिसांच्या रजेर खाली ह्या उद्देशान सगळ्या काळजान मनान सक्तीन आत्म्यान म्हळ्यार हें भाव भयणीनो सगळ्या काळजान मनान सक्तीन आत्म्यान म्हळ्यार हो अवकाश तुवें जोडचो. ह्या संदर्भाचो तुवें उपयोग करचो जेजू खातीर. मात्र न्ही आमी पण तुमचे बरी मनीस न्ही आमी चिंतताले काल काही लोक आसचो ना म्हणून. जेवान 120 आसले आनी 100 पुरो म्हळें. हांगा पळयतना 130 आसा. आनी कालची परिस्थिती पण पावस येतो न्हू आनी म्हाका आमचो एकलो हो आसा हांगा पत्रकारता जर्नलिस्ट आसलो न्यूज दिवंक. जॉन हांव म्हणालो पावस 10 तारीख न्ही 19 तारखे मुसार मुखार येता म्हणून. आमचो जॉन हांव म्हणालो. देखून हांवें सांगलें आज 150 जेवणां नाकात 130 पुरो म्हणटाना हांगा वडल तो शिकोवन जाताना तांकां 150 लोक आसा. मागीर ताका पाटी पोरून घेवन सांगलें नाका चड हाड म्हणून. पळया न्ही पूण तुमची उर्बा पावस आसूं दी गडगड वारें आसूं दी वडलो दिलपीन बाय सांगलें न्ही
गडगड्यांतलें जगलांतलें वाऱ्या वादळांतलें उज्यांतलें जीवदाळ्यांच्या पासांतलें दुस्माच्या हातांतलें वय की न्ही आमकां जेजो राखता म्हूण कशें तुमकां तुमी हाडलां पळया हर एक वर्सा तांच्या घरा उदक भितर येतलें वय म्हूण बाय ह्या वर्सा ना येवंक ना देखून काल येयल्यान ती मागण्याक कार घेवन आजी येयल्यांत गेला हांव तांच्या घरा 2-3 फावटी पयले न्हंयच्या तडीरूच आसा हांव येयल्यार सगळें उदक तेज्या घरा भितर पूण सगळ्यांनी येयला आवरू थंय येवंक सोडून ना जेजू कित्याक सगळ्या तुज्या काळजार म्हणा सकते आत्म्यान तूं जेजूक सोदून येताय तर तो शास्त्री म्हणटा तुका सासणीक जिवीत बसयला सर्वेस्परा तुझ्या देवाचो तूं मोग कर हां पयलें सगळ्या काळजान तुजोच न्ही उपादीस तुमच्या मनांत खंयसय हा भाव भयणीनो सगळ्या म्हज्या काळजान करता जेजू सगळ्या म्हज्या मनान करता जेजू सगळ्या म्हज्या सक्तेन नावाडटा जेजू सगळ्या म्हज्या आत्म्यान तुका देन वाचता जेजू सगळ्या काळजान म्हणा सक्तेन आत्म्यान तो जाणा पूण जेजू कितें म्हणालो जेजू ताका म्हणालो सारकी तुजी साप सारकी आसा तुजी जाप जाणवाय तुका आसा देवाचें उतार आयकून सगळी समजूनी तुका आसा आनी देखून तशेंच कर तर कर हांगा येवन आमी जाणवाय जोडटा देवाचें उतार आयकून आमी कितें जोडटा हांगा पूण जाणवाय आसला पावना तशेंच कर खाली जाणा जावचें आयकोवचें समजोवचें मात्र न्ही त्या प्रमाणे करचें गरजेचें देखून आमी जायते सांगना नॉट युअर वर्ड्स लेट युअर वर्क्स स्पीक नॉट युअर वर्ड्स लेट युअर वर्क्स स्पीक तुजी उतरां न्ही तुजी खामां उलोवन दीत आज तें जायचें देखून आतां बरी आमकां बरी वापर आसा उतरांची न्ही करण्यांची तशेंच कर आनी तूं जिवीत जोडटलोय तशें केल्यार तुका जिवीत ससनाचें जिवीत तूं आनी हांव कितलें आमी बरें करता तितलें तुका बसयलां ससनाचें जिवीत देखून आज जेजूक वळखल्यान क्रिस्ताचें म्हळ्यार बरें करीस खंयच्या एका म्हज्या कांतारांत आसा न्ही वायट करूंक दिनाका बुरशें आयकोंक सोडनाका मेळ्ळें उलोवंक करनाका सांबाळ तूं म्हाका वायट करूंक दिनाका बुरशें आयकोंक सोडनाका मेळ्ळें उलोवंक करनाका सांबाळ तूं म्हाका सेवा तुजी करूंक म्हाका आदार दी जेजू आनी उतार तुजें परगट करूंक करपा दी जेजू सेवा तुजी करूंक म्हाका आदार दी जेजू आनी उतार तुजें परगट करूंक करपा दी जेजू म्हजो जेजू कितलो बरो म्हजो जेजू इस्तो खरो म्हजो जेजू म्हजो थारो म्हजो जेजू म्हजो जेजू कितलो बरो म्हजो जेजू इस्तो खरो म्हजो जेजू म्हजो थारो म्हजो जेजू सदां शिरो हातांक म्हज्या बळ दी पांयांक म्हज्या त्राण दी कुडीक म्हज्या घटाय दे उर्बेन भर म्हाका हातांक म्हज्या बळ दी पांयांक म्हज्या त्राण दी कुडीक म्हज्या घटाय दी उर्बेन भर म्हाका बरें करूंक हर एक दिसा उजवाड दी म्हाका आनी खोशे तुजे स्विकार करूंक जानवाय दी म्हाका बरें करूंक हर एक दिसा उजवाड दी म्हाका आनी खोशे तुजी स्विकार करूंक जानवाय दी म्हाका म्हजो जेजू कितलो बरो म्हजो जेजू इस्तो खरो म्हजो जेजू म्हजो तारो म्हजो जेजू मागीर आमकां आयकूंक मेळटलें जेजू सारकी जिणी जेजू सारकें मौन जेजू सारकें काळीज जेजू सारकें जिवीत तुवें आनी हांवें जिवंक तुका आनी म्हाका दिता आपोवणें न्ही कोणाय बरी कोणी लिडार म्हाका तुका आमकां नाका उडोली कोणी एका भयणी मागलें हांव भयणीन क्लारान पयलीं हांव मनशां सरशी येतालीं सलहा जोडूंक पूण आतां हांव कोणा सरशी येता जेजू सरशी येता
जेजू लागीं विचारना जायना जाता वस तशेंच कर म्हणटा ना आणि तूं जिवीत जोडतलोय तूं जिवीत जोडटलोय. बऱ्या समारिया घराची ओपार. आतां तितलें सांगल्यार तुजो मोग केल्ल्या बरी ती वाचले तुवें सर्वेस्परा तुझ्या देवाचो तूं मोग कर देवाचो मोग कर आणि तू जो करताय तुजो करताय तसो तुझ्या पेल्याचो मोग कर. ताका देवाच्या मोगा विशयी समजून आसा. पयलो उपादेश ताका बरो कळीत आसा सगळ्या काळजान सगळ्या मनान सगळ्या सक्त्यान सगळ्या आत्म्यान बरें आसा. पूण दुसऱ्या उपादेशा विशीं दिल्लो ताका दुबाव आसा. जसो तूं तुजो करताय तसो तुज्या पेल्याचो मोग कर म्हणटाना कितें म्हणालो जेजू. जेजू ताका म्हणालो सारकी तुजी साप तशेंच कर आणि तूं जिवीत जोडतलोय. वय पूण मुखार पूण तो आपले सवाल समा म्हूण दाखोवचे खातीर जेजू लागीं म्हणालो तर म्हजो पेलो म्हळ्यार कोण. म्हजो देव कोण म्हणटा आनी विचारूंक ना. देवाची वळख आसा पण पेल्याची वळख ना. जायते फावटी आमकां भाव म्हणी हे दोन उपादेश गरजेचे. हांवें उपादेशा विशयांत शिकोवन दिता केदाळ्यान सांगचें ह्या उपादेशांत 8 आपूण आसा खुरीस. 3 उपादेश म्हाका आनी म्हज्या देवाक संबंद जाल्ले. उरिल्ले 7 उपादेश म्हाका आनी म्हज्या पेल्याक संबंद जाल्ले. उबो गांस आनी आडवो गांस ह्या कुर्सांत 8 आपूण आसात हे 10 उपादेश. आनी हे 10 उपादेश घाल्यात 2 उपादेशांत. खंयच्या उपादेशांत देवाचो मोग आनी पेल्याचो. आनी हे 2 उपादेश घाल्यात एका उपादेशांत. खंयच्या उपादेशांत जेजून दिल्या त्या 9व्या उपादेशांत. जसो हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करा. सगळे नियम शास्त्र कशें एका उपादेशांत हाडून दवरलां पळय ताणें. जेजून तुजो म्हजो आमचो मोग केलो की ना केला की ना. जसो हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी जेजून मोग केलो मनशा खोळासो ताणें त्याग केलो आपल्या खोशेसो. जेजून मोग केलो मनशा खोळासो ताणें त्याग केलो आपल्या खोशेसो. जियेलो वावुरलो बरें करून तो गेलो मोग केलो आम्हा सर्वांचो. जियेलो वावुरलो बरें करून तो गेलो मोग केलो. देखून हांव आनी म्हजो देव म्हळ्यार पावना. देखून तो शास्त्री सरता तरी म्हजो पेलो कोण. साबारपणी पेलो कोण म्हणटा ना न्ही म्हज्या कुशीन आसलो पेलो म्हण चिंता आमी न्ही. पेलो कोण एक बरी वपार जेजू दिता. कसली वपार. जेजू ताका जाप दिवन सांगिल्लो वयर बरयलां कसली वपार. बऱ्या समारिया घराची ओपार. बऱ्या समारिया घराची वपार न्ही बऱ्या जुदेवाची वपार. जेजू आयलो समारिया घरां खातीर की जुदेवां खातीर. कोणी नातलो जुदेवांक पैकी बरो. पळया देखून हांगाय आमी सांगतना बऱ्या क्रिस्तांवांची वपार म्हणूंक जायना. बरो क्रिस्तांव म्हणल्याची वपार म्हणूंक आमकां अवकाश. देखून आमच्या मुखार हांगा जेजू बऱ्या अक्रिस्तांव भावाची वपार हाडटा जावंक पुरो. देखून बऱ्या समारिया घराची वपार. आनी जेजू कितें म्हणटा ताका. जेजू ताका जाप दिवन सांगी लागलो एक मनीस जेरुसलेमांतावन एरिकोक देंवन वेताना सोराच्या हातान सांपडलो. वास्तवीक न्ही. आतां आमी तीस सभार जाणांनी आमी सेमिनारींत आसतना वचून नाटक करून दाखयला. कितलें नाटक बऱ्या समारिया घरा विशयांत. एकलो कात्याचेर बसून येता. कात्या म्हळ्यार मनीस बाग घेवन कात्या जाता. ताच्या फाटीर एकलो बसता आनी ती ते जाण येतात विल्ला आनी ताका मारतात आनी परत एक्ट करून पडटा आनी कालेलो रंग घालतात. सिनेमा पळयला आमी तुमी परत बंडाल पळय की न्ही. पूण देखून हांवें ह्या शिकवणेच्या सुरवेर थोडे दाखले दिले. ती एक वपार मात्र तुका आनी म्हाका आमकां एक रुजवात या कितें म्हणटात तुका म्हाका एक दाखलो मात्र. पूण असले जिवितांत आमच्या तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत असले जायते संदर्भ तुज्या म्हज्या आमच्या दोळ्या मुखार. पूण आजकाल आमी कितें पळयता कोणाचें एक्सिडेंट जाल्यार पयलीं ताका लुटतात वय की न्ही. ताजी पर्स ताजी कितें चेन ताजी कितें वॉच ताजी कितें मोबायल वय मू. पळयला आमी तुमी रस्त्यार हायवेर खंयच्यो गाडयो माशलेच्यो गाडयो आनी काले कुंकडाच्यो गाडयो वय मू या खंयच्या फळ वस्तूंच्यो रांदवेच्यो गाडयो एक्सिडेंट जावन पडल्या कितें जाता.
गाडयेन भितर आसल्यान कोणी भायर काडिनात. हा मासले हारयतात, कुंगडां हारयतात, ॲपल हारयतात आनी काले तरकारी हारयतात वय मू. मात्र थोड्यांक कांय मेळना जाल्यार काले फोनार काले तांकां युट्यूबार अपलोड करूंक. आज हे मोबायल येवन सगळं पाड जाला. मोबायल मनशापण गेला. देखून जेस बरी ओपार दिता बऱ्या समार्या घराची. एकलो मनीस जेरुसलेमातावन एरिकोक देंवन वेताना सोराच्या हातान सांपडलो. वास्तविकान सांगले वाजपी ते कितलो लोक आमी थोडे फाटी आमी बरी मत पावता, थोडे फाटी जागृती आसाची. रातीन तूं एकलोच येताय, कोणगी तुका रावयतात आनी तूं म्हणटा ओ वो कितें म्हणटा पापारी आनी काले वाटसोरी पयनारी न्ही. तांचे प्लॅनी आसा चोरांचे. एकलो रावयता, तूं भितर येवन तुका मागीर सुरी दाखयता. ह्या तुका तुज्या तोंडार कितें पावडर उडयता, ह्या कितें तूं आल्यान कितें आडलें तें तुज्या तोंडार दोन तुजी मोस सुकयता. मुखार ताजें गँग रावल्लें आसता. पूण काल सांगलां हांवें सरपा बरी बरो एक व्हिडियो पळयला हांवें. तरणाटेन चेडूं व्हडल्या ऑफिसान काम करतना ह्या कॅबांत बसता आनी कॅबांत बसतना तें GPS ताका घालूंक सांगता. वो ताका खंय खंय व्हरता. त्या धाड्या चेडवाक डावट जाता आनी चेडून कितें करता, मोबायल काडटा. ताणें ताज्यात बापायक रिंग केल्या बरी करन, डॅडी तूं पुलीस स्टेशनांत तासाय गी ऑफिसान तासाय गी भायर सरलाय. हांव ट्रॅव्हल करची गाडी पुलीस स्टेशनच्या मुखल्यान पास जाली डॅडी आनी थोड्या वरान हांव घरा पावता डॅडी. पुराय एक्टींग. मागीर म्हणटा तुवें एनकावंटरांत तांकां काडलें की शूट करून मारलें गी डॅडी म्हण विचारता. त्या दळ वयलो कालू बोलू जाता. ह्या चेडू असो बापय एनकावंटर स्पेशलिस्ट. मात्र न्ही हांव आसले गाडयेचे GPS धाडटा, लोकेशन धाडटा, तूं म्हाका ट्रेस कर म्हण परतून बापायक पळया 17 म्हळ्यार साबारपटी आमी कितें आमी पापाची. पूण तूं तुका जाय जानवाय 17 कॉशन म्हणटा आमी. पूण हांगा तशें न्ही. तो जेरुसलेमांत समार्याक वेताना खंय येताना तो सोरांच्या हातान सांपडटा आनी कितें करता. तांणी ताचें सगळें नागयलें, ताका मान गाय केले आनी अर्ध जीव कन्न ताका सोण गेले. कसल्यो न्ही परिस्थिती. असल्यो परिस्थिती आमच्या जिवितांत ना न्ही. तसल्यो तेजे म्हण ना भाव म्हयने. तसल्या परिस्थितीक आमी राखाचें म्हणना. आमी वचून हिरो जावची गरज ना. देखून तुज्या म्हणजे आमच्या बोवारे आसल्यो हेर संगती म्हणचे हांवें. तुजी सावय ती कश्टां थाकूच नात आनी तूं बरें करून मोबायल पुसता हांगा. एक बरो समार्या घर मागीर तूं उठचें, मोबायल दवरचें, तुज्या आवयक कसो कुंभ करची. ही बरी करनी. साबार जाणां कित्याक कळना. धाकटे पुरो आमकां. कोणी एकलोच थंय काम करनासा आनी तूं बरें खाली आसाय. तुजें काम सोडताय वचून ताका तूं कुंभ करताय. बरो समार्या घर जाताय तूं. अरे एका ल्हान संगतींत देव तुजी आनी म्हजी आमच्या मोगाची परीक्षा करता. मोगाची करनी. उलोवप कितें वाचलें परत वाचतें. मातेवास वांजेला वस 10:40-2. आनी जो कोण म्हज्या अति ल्हानांतल्या एकल्याक तो म्हजो पाटलावदार देखून एक कोप शेळें सगळ्या काळजान म्हणून सत्यानात्म्यान म्हजो मोग करता देखून एक कोप शेळें उदक लेगून दिता. उण करची गरज ना. शेळें उदक दिल्यार शेळें उदक दिल्यार सतत हांव तुमकां सांगता ताचो प्रतिफळ ताका सूख आसना. हिंगी पयलीं आमच्या घरा मुखल्यान मेताना पळय नागेऱ्यांच्या वल्लार पारेरवन ते नीर कोरले म्हणटाना आमी गोड आनी उदक दितले हांगी ना. आतां हिसारा मेळटाय. तसली आसली परिस्थिती कोणीय तो जावं दी. वाटसुरी आयिल्ल्या वेळार न्ही आमच्या जालांतल्यान वताना रावून गोड आनी उदक पिवन येतले वय मू. आमी कोणाच्या घरा मुखल्यान गेल्यार आमकां दितले की ना. आतां परिस्थिती गेल्या. कोणी येता जाल्यार आमी वचून भितर बसता. तो वचून दी म्हणून. ताजो प्रतिफळ ताका सूख आसना. देखून आज आमी आमची डायरी बरोवन दवरची कितलें बरें केलां म्हणून आनी कितलें बरें करचें अवकाश तुका म्हाका आमकां आसात.
देखून जेजून म्हणा न्ही म्हज्या ल्हाना भावांक कितें तुमी केलें म्हाकाच तुमी म्हज्या ल्हाना भयण्यांक कितें तुमी केलें म्हाकाच तुमी. पूण ह्या संगतीन हांगा येवन देवाचे उतार आयकून जेजू समोर करतले जायत्या भाव भयणीन हांगा आसले तुमी हर एकलो मनीस हांव उक्त्यान सांगता खरें बरें समारिया घरा बरी तुमी. कितल्या जाणांनी हात उखल न्हू हेरांच्या गरजान पावल्या, कितल्या जाणांनी मोगाची सेवा दिवन तुमी आसात, कितल्या जाणांनी त्याग करण हें तुमी देवाचें काम मुखार सून आसात. आमी पळयता न्ही पटल्या 2-3 म्हयने येता अरे का शुक्रार शेनवारा ओ त्याग न्ही आसतना ओ मोगणी आसतना आनी कितें पुढच्या शुक्रार त्या भयणीन आमी नवें घर बांदलां फादर हांव सोयऱ्यांक आपोवन आनी कोणाक आपोवन आमकां जेवण दिवंक नाका फादर हांगा आसल्या क्रिस्ताचें म्हणल्या सोमेच्या एक कोटांत असल्या भाव भयणी सगळे आमकां जेवंक जाय फादर म्हणून त्या भयणीन लिनान आनी कुटुंबाच्यांनी अशें देखून हांवें फुडें सांगिल्लें तुमकां उड आसा सगळी वेन गॉड ब्लेसस यू फायनान्शियली डोंट इनक्रीज युअर स्टँडर्ड ऑफ लिवींग, इनक्रीज द स्टँडर्ड ऑफ युअर गिवींग. देव तुजेर म्हजेर आमचे आशिर्वाद घालतना आमचें लिवींग स्टँडर्ड आमी वाडोवचें सोडोवचें न्ही, आमचें गिवींग स्टँडर्ड आमी वाडयचें सोडयचें. कित्याक ज्या मापान आमी दिता त्या मापान आयकलां म्हणून लुकास वांजेला वचोर 6:38 लूक चॅप्टर 6:38 देखून आमी उदारपणान दिताना देव आमकां उणें करिना, खंयच्याच उणें करिना भाव भयणीन. आयका लूक चॅप्टर 6:38 हेरांक दिया आनी तुमकांय दितले बोरत्या मापान दितले दामून दितले हालोन दितले आनी बरोवन ओमताशें मेसून तुमच्या लेसान घालतले. म्हळ्यार बसयलां ज्या मापान आमी दिता मुखार ज्या मापान तुमी मेसून दितात त्याच मापान तुमकांय पाटी आमी मेसून सुरात केले दितले. आमकां सुरातीत मेळटात भाव भयणीन. आमी सुरात करून गेल्यार आमकांय मेळचे सुरातीत. पूण आमी एकदम कितें म्हणटात दादोशी जाल्यार आमकांय मेळचे दादोशीच. देखून सांगलें कर तूं म्हाका दादोशी कर तूं म्हाका मैपासी कर तूं म्हाका दादोशी कर तूं म्हाका मैपासी सेवेन तुज्या दवर म्हाका सदांच रावता विश्वासे सदांच रावता विश्वासे सेवेन तुज्या दवर म्हाका सदांच रावता विश्वासे सदांच रावता. तशें म्हणटाना फाटल्या 2 दिसां पयलें हांगा मागण्या येतले एका भावान एक ल्हानसो रिक्वेस्ट केला वन इन क्रायस्ट ग्रुपांत कोणाय कडेन फादर तुमी सांगा कोणाय कडेन आसा जाल्यार ती कुमो करूंक जाता जाल्यार कांय सारू ना पोरनो सोफा आसा जाल्यार पोरणे फर्निचर आसा जाल्यार आमच्या घरांत दवरूंक कोणा कडेन आसा जाल्यार तिके इसान सांगा म्हणून. हाज्या पयलें तुमकां कळीत आसा की हाज्या पयलें सुमार वर्सां पयलें हांवें सांगिल्लें कोणाचें पोरणें घर काडिल्लें नवें घर बांदतना तांचे नळे आसले वय मू गरजेवंतांक तांणी दिल्यात की ना वय की न्ही तांचे कितें रुकाड आसलें गरजेवंतांक. तशेंच आतां हांव उलो दिता कोणाय कडेन आसा आमकां गरज ना पूण गरज आसले आसात वय मू कोणी जाल्यार विन्सेंट द पावलाचे आसात वय मू. तशें तुमचे कडेन खंयचेय तुमकां नाका जाल्ले आसा जाल्यार आमकां कळया हांगा आमी सांगया आनी कोणाक त्यो गरज आसा तांकां दिवया बरी करनी वय की न्ही वय की न्ही. कितल्यो बऱ्यो करण्यो करयत मौन आसा तर मना सिद्दल्ली मौन आसा तर वाट आसा आनी वाट खंयची जिविताची न्ही सस्नीक जिविताची. एकच वाट तो सौम्या एकच वाट तो धनिया एकच वाट तो सौम्या एकच वाट तो धनिया म्हज्या जिविताची एकच तो वाट म्हज्या जैताची एकच तो वाट म्हज्या जिविताची एकच तो वाट म्हज्या जैताची एकच तो वाट. एकच वाट तो सौम्या एकच वाट तो धनिया एकच वाट तो सौम्या एकच. तुमी जाणात वो भाव जोसेफ थंय जोसेफ क्रास्ता स्नेहालयांत वय मू जायत्यांक रस्त्यार आशिल्ल्यांक गत आदार नातल्यांक भीक मागतल्यांक आनी घर सांडून अनाथ जावन आशिल्ल्यांक थंय आपोवन व्हरून बरें तांची हें सेवा कर वय मू तांकां मागीर
कळल्यार खंय तावन म्हणून तांच्या घरा फाटीं पावयता. मात्र न्ही हर एक दिसा थंयसर मात्र वेन लोकांक सयत वेन लोकांत आसल्या सर पिडेस्तांक हर एक दिसा स्नेहालयात जेवण दितात. वय मू वय की न्ही तुमकां खबर आसा. आमचे कडेन जायत्यो वस्तू आसात आमकां गरज नात. थंय दुबळे धाकटे आसात तांकां दिवंक आमी सकतांव घेना दिव्येत घेना. देखून आज भाव भयण आमच्या दोळ्या मुखार आसात. सामाऱ्या घरा बरी कोणाक पडुल्लो मारुल्लो अर्दो जीव काण रस्त्यार उडयल्लो आमी सोदीची गरज ना. आमच्या मदींत कितले जाणां काल तर मागण्या आयली म्हणाले फादर कोणीय दुबळी आसा गरजेवंत आसा जाल्यार आमी इल्ली कुमो करूंक सोदता. तिंच जावन म्हणटात तुमचे कडेन दिता नांव नाका. तुमचें नांव नाका जाल्यार म्हजें नांव सांगून दिता म्हळ्यार हांवें. बेस्ट म्हळ्यार सर्त नांव नाका आमकां पूण गरजेवंतांक एक तांच्या गरजेंत आमचो इल्लो आदार आमचे इल्ली कुमोक. जायत्यांक हांगा तशें नांव सांगनासतना ह्या कोणें दिलां म्हूण सांगनासतना जायत्यांक ती गरज तांच्या गरजांत आमी पावल्या पावूनच आसा. हें मोन जाय जें तुजें आनी म्हजें आमचें. आनी ताका मारून सोडलो आनी पडलो पडुल्ल्याक पळयता कोण पयलीं आयका. अशें आसता एक याजक तेच वाटेन देंवन वेतलो. मार तुमकां न्ही मार म्हाका. ह्या जाग म्हणूंक भिरांत दिसता ह्या जाग म्हणूंक लज दिसता ह्या जाग म्हणूंक म्हाका दैर पावना. कित्याक म्हळ्यार पवित्र पुस्तकांत आसा एक ह्या जाग त्या वाटेन वतलो ताका पळोवन तो वाटेचे दुसरे बगलेन चलतच रावलो. म्हाका कितें पडून गेला न्ही गे. त्याचे उतार सांगता ह्या जाग ताका पळोवन वाटेच्या दुसऱ्याच वाटेन तो गेलो. तेच परी एक लेवी थंय पावलो. लेवी कोण सोम्याच्या सेवेंत आसले लेवी. आतां ह्या जागी सोम्याच्या सेवेंत आसा लेवी तुमी गुत्ता म्हणून कळीत आसा म्हणून. लेवी तांचें काम कितें. लेवी तांचें काम कितें. तांकां विंगड दवरलें कित्याक आटपेटीची सेवा करूंक. देखून लेवी ती पळयता आनी ताका पळोवन तोय दुसरे बगलेन चल्लो. तोय म्हाका कितें पडून गेला. म्हजी कांय आवयनी भयणीनी बायलेनी घोवीनी न्ही आमची जाल्यार आग बोंब मारता हेल्प हेल्प. कोणाची जाल्यार चड दो आमकां एक्सिडेंट जाल्यार दुसऱ्यान धांवन येजेगी नाका. आमकां उखलूंक वेनार घालना उदक दिवन व्हरूंक जायगी नाका दुसऱ्यांचें जाताना. आसात बरे बरे समारेकार जायते आसात पूण आमकां कांय पडोवन वचोंक ना म्हणलें अशें ह्या जाका भाशेन लेविता भाशेनी आसात. पूण मुखार शेकी ते वाटेन वेतलो एक समारियागार ताचे सशीन पावलो आनी ताका पळोवन तो सुरसुरलो. पळय आनी ताका समारियागारांक खऱ्यान इसा देवाची वळख ना जावंक पुरो पूण जेजू एका समारियागाराक मुखार दवरता. म्हळ्यार सर्त ताजी कूळ न्ही ताजी जात न्ही ताजो जल्म न्ही तो विंचून काडलेल्या पैकी एकलो गी म्हणलें न्ही. तो मनीस मनशापोनांत आसलो. देखून हांवें जायते फावट सांगलें ह्युमॅनिटी इज आवर रेस लव इज आवर रिलीजन. सांगिल्लें आयकलां तुमी. ह्युमॅनिटी इज आवर रेस लव इज. देखून हो ह्युमॅनिटीचो भाव जाल्यार रे म्हणजे ह्या रितीन जायत्या दुबळ्या धाकट्यांक ताणें म्हाका ताजो सोवेनियर दिवन गेला पोर आयिल्ल्या वेळार पळयलें कितल्या जाणांक दुबळ्या धाकट्यांक. देखून ह्युमॅनिटी म्हळ्यार मानवत्व मानवीयते म्हणटा वय कन्नडान मनशापण मनशा आसय. समारियागाराक तें आसलें देवाची वळख ताका ना आसली जावं पुरो पूण मनशाक मनीस वळख खंयचें जावन आसा तें कितें म्हणटात धर्म. आज आमच्या संवसारांत आमच्या देशांत आमच्या राज्यांत आमच्या समाजांत आमच्या कुटुंबांनी हें ना जालां. तो कितें करता लागीं सरन ताच्या पांयांक तेल आनी वायन वतून ताणें ते बांदले. उपरांत ताका आपल्या जानवराचेर बसोवन एक छत्राक व्हरून गेलो. बऱ्यांतली बरी करणी तो करता. खाली थंय बांदता मात्र न्ही ते म्हणटात फस्ट एड दितात. फस्ट एड कळटा तुमकां कितें जालें तक्षण फस्ट एड आमी दिचें वय मू. खंय कोणाचें आतां पडलो मांडो धाडलो येदो दुंकूट आयलें फस्ट एड दिचें वय कळ्ळें. बांदिचें न्ही पयलीं आयस आसल्यार आयस तुवाल्यान दोन बरो दवरिचें ना खंय तें कट जालो फस्ट एड करिचें कळ्ळें. शेळ्या उदकांत बोट दवरल्यार रगत वळचें नाजाल्यार साकर घालिची वता वय मू गोड करूं न्ही रगत
असा रितीन म्हळ्यार त्या घडये प्रेझन्स ऑफ मायंड मस्त गरजेचे भाव. कोणाक शॉक जालो वचून मेन ऑफ कर, तूं वचून ताका धरून ओडूंक वचनाका, तूं येताय ताच्यान. म्हळ्यार साबार जाणांक कितें म्हणटात ह्या रितीन आमी चिंतूंक वचना. तक्षण कोणी बायन पडला, तूं उडा नाका, दोरी उड पयले, दोरी उडोवन वयर बांद, मागीर दोरी धरन जाल्यार मागीर देव, नाजाल्यार दोगी गेल्यात. आतां बायन उडोवंक वचनाका, कोणी येतात गी म्हणून परिशा करूंक वचनाका. साबार संगती आसात भाव भयण. देखून ह्या फुडा आयची शिकवण आयकल्या उपरांत तुमी येताना सोदून वचाचे. बांयो न्ही, न्हंयो न्ही, व्हळां न्ही, बांय तिळूंक वचनाका कोणी पडल्यात गे म्हणून. आमी पळोवन वचाचें म्हळ्यार कोण खंयच्या कसल्या गरजांत आसा म्हणून. तेन्ना पळय तुज्या गरजांत खंडीत जावन फुडें येवन तुका पावतात. हांव हेरांच्या गरजांत पावता तर म्हज्या गरजांत खंडीत पेलो पावता. हांव सांगता न्हू फाटल्या 27 वर्सां तुमी म्हज्या गरजांत पावल्या देखून हें काम आमी मुखार सुरू व्हरता. नाजाल्यार खंडीत साथ दिना. आमच्या हर एकल्याच्या गरजांत ते एक म्हज्या कांतारांत आसा न्ही गे, सर्गीच्या राजातावन आयला बेसांव, जेजूच्या लेंत आमी जियेवन आसा. सर्गीच्या राजातावन आयला बेसांव, जेजूच्या सवळेंत आमी जियेवन आसा. स्वताच्या वाटेन आमी चलोवन आसा, सर्गीच्या राजाक आमी राखोवन आसा. स्वताच्या वाटेन आमी चलोवन आसा, सर्गीच्या राजाक आमी राखोवन आसा. सर्वांच्या एकतारान सगळ्यांच्या संतोषान पेल्याच्या गरजांत आमी पावोवन आसा. सर्वांच्या एकतारान सगळ्यांच्या संतोषान पेल्याच्या गरजांत आमी पावोवन आसा. सोम्याच्या मिसावान क्रिस्ताच्या सेवकांक बरें मोन आमी दाखोवन आसा. सोम्याच्या मिसावान क्रिस्ताच्या सेवकांक बरें मोन आमी दाखोवन आसा. खंडीत फाटल्या 27 वर्सां जावन आमी पळयलां पेल्याच्या गरजांत आमी पावता मात्र न्ही, सोम्याच्या मिसावांत हात उखलून वडतो त्याग कर तुमी मुखार आयल्या देखून आज हें अशें चलोवन आसा. खंयचें कांय देवान आमकां उणें करूंक ना. खंयच्याय गरजां खातीर कोणाय लागीं आमी वचून मागची गरज येवंक ना. हर एका गरजान देव पावता. कोणा मुखांत ताच्याच भुरग्या मुखांत. देखून आमी तशें सोम्याच्या गरजांत पावता तशें एकामेकाच्या गरजांत पावचें गरजेचें. देखून तांणी कितें केलें, ताका गाडवार बसयलो आनी एक छत्राक व्हरून गेलो आनी थंय ताची केली. जतन केली. ही तुज्या म्हज्या आमच्या मोतिकेची जतन करची. जतन करची. ताणें ताची जतन केली. पेल्याचो हुस्को न्ही आमकां कसो जेजू कसो आमचो हुस्को आसा पळय मग तशें आमकां आसा से पेल्याचो हुस्को. ती जावन आसा खरी सेवा. देखून ताणें सांगलें सेवा करूंक जाय म्हाका, सेवा करूंक जाय दीस रात मोगान म्हाका सेवा करूंक जाय. सेवा करूंक जाय म्हाका, सेवा करूंक जाय दीस रात मोगान म्हाका. मोगाची सेवा. हर एका शुक्रारा सोनवारा हांगा तुमी पळयतात हांगा बेजमेंटान जेवण आसा न्ही. हर एकटीचो मॅक्स मॅक्लेन म्हणटा फादर खंयचे कडेन ना फादर, हांगा आमी आयले म्हणटा अशे भाव धांवून येतात फादर. आमी हांगा आयले पावताच म्हणटाना हे हांगा भाव राखोन आसात फादर. तेत्त उखलतात व्हरतात, तेत्त पुराय सजयतात, तेत्त सांबाळटात. आमकां कांय हांगा काली हाडल्यार पुरो फादर. पळया सेवा पळया. तेंत थोडी आमी आसा बेजार करनाकात. जेवता आनी प्लेट थंयच दवरून येता. न्ही आतां केटरिंगाच्यो थंय दवरून येता, ह्या उश्ट्यान थंय सोडून येता. ह्या खंय आमी बसयले हांव थंयच घालून येता. हाची लेख दिवंक आसा भाव म्हयनो हांवें तुवें आमी चड काण घेवन पाड केल्ल्याचे लेख दिवंक आसा. बेजार करिनाकात.
हांगा आमच्या मदीं थोडी आसात काडटात आनी विंगड दवरतात आनी परतून वचून काडून घेतात. 2-3 पिढी जाला मागीर हांगा सेवा दितले हांगा मागीर आमी थंय वताना आमकां कांय तें नातलें जाल्यार आमी ताजे विशयान गण्य करूं ना. पूण आमी हेरांचे आमी उपाशी रावल्यार हेरांक उपाशी आमी घालूंक नजो म्हणल्यार चिंता पेज तो जावन आसा त्याग न्ही. हांव जेवता हांव घरा व्हरून की हांव विंगड व्हरून दवरता तशें नाका. कोणें करचें न्ही तें सारकें न्ही. उरल्यार आसा थंय दवरतात आनी आतां ही प्लास्टिकान बांदून दवरूंक की ना अवकाश कित्याक जाणात न्ही तुमी प्लास्टीक हय भोवशा तुमी बुती हाडीची बांदून न्ही खाली आसा जाल्यार व्हरूंक मार्केटीक येताना आनी तुमी कितें व्हरीचे हां मांस हाडूंक वेताना तुमी कितें व्हरीचे पयले बरें आमकां बांदून दितले की हां कशें हाडटले आमी पेंगटा बांदूलो तूं आलो काडून दिनातले पाडले नेट्ट काडटा ते कोणा पे म्हणून हां ती परिस्थिती आयल्या भाव भयणी. देखून हांव कितें म्हणटा हर एकांत उदारपण मात्र न्ही हर एकांत पेल्याची गरज कितें म्हणल्यार आमी समजोवची. ताणें कितें केलें सत्राक व्हरून गेलो मात्र न्ही म्हणालो कितें म्हणालो आनी कांय सट्टीक. दुसऱ्या दिसा छत्राच्या मालकाक रुपयाची 2 नाणें दिवन ताणें म्हणलें हाची जतन घे हाची जतन घे आनी कितें सडीत तूं करसिताय ते पाटी येतना हांव तुका फारीक करता. न्ही पोर आमच्या भयणीन म्हणती हांगा बरी कर साक्ष दिली ती मुखल्यान येताली स्कुटीचेर फाटल्यान एकल्यान येवन हांडलो मोस न्ही रेडो न्ही बायकास पूण ताणेंच तिका उखल्लें ताणेंच तिका हाजेर रिक्षार घालें ताणेंच आस्पत्रेक व्हेलें ताणेंच सगळो खर्च भरलो मात्र न्ही कितें करस जाल्यार आदले फावटी हांगा आमच्या बाबा एंड्रूच्यानी कार एक्सिडेंट जाल्या वेळार भाव रॉनीन तशें केलें त्या भयणीक ताणेंच रिक्षार घालें ताणेंच थंय KMC हॉस्पिटलाक गेलें चड खर्च ताणेंच भरलो. बऱ्या समार्याकाराची ओपार आमी काल वाचल्या पवाना हांगा गडितां आसात आमच्या दोळ्या मुखार मात्र न्ही फोन नंबर दिलो कितें गरज पडल्यार कॉल कर म्हणून. ह्या भावानी हिंदू भावानी ह्या भयणीक मतीक नंबर दिलो बाय तुका आनी कितें गरज पडल्यार म्हाका कॉल कर. कशें एक ओपार आनी कशें एक असल्यात ती ओपार आमी वाचून विसरत हांव पूण ही गडीत आमी वाचून विसराना हांव तें तुज्या म्हज्या आमच्या मनांत कसता उरता आनी आमकां वाट दाखयता. तुंय तशेंच कर. जेजून कितें म्हळें ताका ह्या ते ती ताच्या पयलींची वळ ते वयर सारकीच तुजी जाप सारकी तुजी जाप तशेंच कर. तुंय वस आनी तशेंच कर. देखून आतां निमाणे वास आनी कितें उरलां ह्या तेगा भितर सोराच्या हातान सांपडलेल्या त्या मनशाक कोण पेलो जावंक पावलो म्हूण दिसता. पळय न्ही कोण खरो पेलो तुज्या कुशीच्या घरा रावतलो तुजो पेलो न्ही जावंक पुरो ताका तुजी वळख ना तुका ताजी वळख ना म्हणटात न्ही आजकाल न्ही मॅसेज येवन आसा न्ही मनीस चंद्राक पावला खंय ताच्या कुशीन कोण रावता ताका खबर ना खंय फ्लॅटांनी रावतल्यांक न्ही हांगा तरी थोड्यांक तरी वळख आसा भायल्या गांवांत अमेरिकांत कॅनडांत ऑस्ट्रेलियांत आनी तुज्या कुशीच्या घरा कोण रावता म्हणल्यार कोणाक तांकां पडून वचूंक ना. हांगा तरी आमच्या भारतांत ते आमच्या मंगळुरांत ते आमच्या क्रिस्तांव मदें इल्लें तरी आमी पळयता एकामेकाचो कितें सोड दवर एकामेकाचो हुस्को एकामेकाचो मोग. देखून काल सांग आसलें तामिळनाडाच्या चीफ मिनिस्टर स्टॅलिनान म्हळां Christians are the best integrated people in the world म्हणून. स्टॅलिनान काल एक स्टेटमेंट दिला Christian missionaries have taught us how to live an integrated life म्हणून. क्रिस्तांवांनी आमकां दाखोवन दिलां कशें भाव बांधत्वाच्या एकवटांत जियेचें म्हणलें. पळया न्ही तरी आमी आनी कितले मुखार सर व्हरूंक हें सत म्हणून उखलून दाखोवंक. तो कितें म्हणालो निमाणे तांणी कितें जाप दिली शास्त्रान जाप दिली ताची दया केली. तो देखून आमी कोणाची दया करता तो जाता तुजो मुजो पेलो तो जाता तुजो मुजो खरो इश्ट. देखून गरजांत आसलेल्यांक पावचे. देखून हांवें सभारपुडी सांगलां गरज नासलेल्यांक दिनाकात गरजांत आसलेल्यांक दिया. आमी सभारपुडी दितना गरज नासलेल्यांक
गरजेवंतांक दिवया. गरजेवंतांत गे आमच्या मध्ये कितलोय आसलो. देखून जाता ही समजणी कोण दिता तुका. हेच्या पयल्या वाचपांत ऐका, ही समजणी कोणी मनशान दिवची गरज ना. आनी देवाची उतारां सांगता द्वितीय नियम अवस्वर 30 आनी वळ 10-14 डिट्रॉनॉमी चॅप्टर 30 वर्स 10 to 14. ही समजणी ही जाणवाय अशें तुका तरबेती कोण दिता ऐका. पूण ह्या पासत तुवें सर्वेस्परा तुझ्या देवाचें उतर आयकूंक जाय. ताचें उतार आयकला जालें तितलेंच. देवाचे उतार आमकां हें शिकयता. आतां हांगासर आमी आमच्या पॉकेटींतले काण दिता देवाचे उतार काण दिता. आतां आमी बरें करूंक शिकल्या, बरें चिंतूंक शिकल्या, उलोवंक शिकल्या, बऱ्यो करण्यो आदारूंक शिकल्या, बरें जिवीत जियोंक शिकल्या. कशें कितें आयकोन देवाचे उतार आयकोन न्ही उदकान बुडोवन. बाबा विक्रमान सांगला उतार आमकां नितळ करता, उदक आमकां भितरल्या नितळ करिना. उतरां वरवीं आमी देखून कितें वाचलें. पूण ह्या पासत तुवें सर्वेस्परा तुझ्या देवाचें उतर आयकूंक जाय. ह्या पासत बऱ्यो करण्यो आदारच्या पासत बरें जिवीत जिवनच्या पासत तुवें आनी हांवें कितें करी जाय. तुज्या सरस्वराचें उतार तुमी आयका जाय. आनी ह्या धर्मशास्त्राच्या पुस्तकान बरोवन घाल्यात ते सर्व ताचे उपादेश देखून तुमी सोदून येतात हांगा. देवाचे उतार आयकूंक येतात हांगा. वय मग नव्यानाक येतात गी, तेस म्हणूंक येतात गी, ह्या बरें करूंक येतात गी. हांगा खाली त्या सावां सांगूंक येतात गी. पळय आतां त्या सावांक की हांगा अवकाश ना. आमी आमचे त्या सावां हाडची गरज ना, सांगची गरज ना. कित्याक हें देवाचें उतर आयकून आमी पाळटा तर त्या सावां नाकात, बेसावां येतात. बापा तुजें बेसांव दी जेजू म्हाका करपा दे. आत्म्या संगे जियोंक म्हाका आदार तुजो दे. बापा तुजें बेसांव दी जेजू म्हाका करपा दे. आत्म्या संगे जियोंक म्हाका आदार खंडीत दिता. बापाचें बेसांव पुताचें बेसांव आत्म्या संगे जियोंक तुका करपा. मुखार ऐका. सर्व ताचे उपादेश आनी कायदे पाळूंक जाय. तितलेंच ताचे वय उतार ऐका. ताचे उपादेश तुमी पाळा. आनी सगळ्या तुज्या काळजान परतून तेंच उडासा काडटात. उपादेश पाळचे म्हळ्यार कायदे पाळचे म्हळ्यार सगळ्या तुज्या मध्य आमच्या काळजान आनी सगळ्या तुज्या आत्म्यान सगळ्या तुज्या आत्म्यान सर्वेस्परा तुज्या देवाशी परतूंक जाय. तुमी धांवन आयल्यात जेजू सरशी तुमच्या काळजाच्या उमाळे घेवन. तुमी मन करना आयल्यात, कोणी वत्ताय करूं ना. देखून ह्या एका जाग्यार मात वत्ताय म्हणली कोणाकच ना. आयल्यांक 17 मात आसा तितलीच. हांगा येवन कोणाक वत्ताय आसा, कोणाक वत्ताय ना. पण आयिल्ल्या उपरांत बसून आयकता ना 17 आसा. पाळटल्यात. आज हांव तुका दितां तो कायदो तुजे सक्ते बायलो न्हय. देखून हे कायदे उतार आमकां व्हडलो भर न्ही. आमचो भर काडटा भाव भयणीनो. हे मनशान केले कायदे कानुना नियमा रिती रिवाजो रेगड्यो अब्बा बाबा आमच्या माथ्यार मुस्सो आसले वय मू. आतां गेल्यात गिना, हळू जाल्या गिना. खाली देवाचे उतार आमी स्विकार करून ते पाळल्यार हळू गिना. कितें करीत कितें करूनच, कितें बरें कितें वायट, कितें उसवाडाक संबंद जालें, कितें काळोखाक संबंद जालें, कितें सर्गींचे रास, कितें सैतानाचे रास. वय की न्ही. स्पश्ट पाळल्यार पुरो. वा तुका चड पयस न्हय, तो वयर मळबार ना. देखून तुवें अशें म्हणूंक जायना. वय देवाचे उतार मळबार सोदी नाकात. खंयगी भुमींत, खंयगी पृथ्वेंत, आडयेंत, वाताळांत सोदी नाकात. ते खंय आसा. रोमाघरां बरयल्या पत्रां 10:8 सांगता. रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 8 देवाचे उतार मळबार सोदी नाकात. देवाचे उतार पाताळांत सोदी नाकात. देवाचे उतार खंय मेळटा म्हणून खंय अमेरिकान सोदी नाकात. ऐका पवित्र पुस्तक म्हणटा, पवित्र पुस्तकच म्हणटा देवाचें उतर तुजे लागीं आसा, तुजे लागीं आसा, तुज्या वोंटार आसा, तुज्या वोंटार आसा, आनी तुज्या काळजांत तुज्या आसा. काळजांत आसा. आनी हेंच आमी परगट करता तें उतर. पळयान हिंगी हांगा आमच्या काळजांत आसलें परत परत आमी उडासा करता. मनांत आसलें परत परत आमी उडासा करता. तुजे सवय आसा. देखून खंय गेल्यार देवाचे उतार सांगाता घेवन वच. आनी देवाचे उतार कोण. देवूस वय मू. देवाचे उतार म्हळ्यार देवूस शब्दार रुपार वय मू. देवाचे उतार कोण. जेजूस शब्द मनीस जालो वय मू. देवाचे उतार कोण. संपूर्ण 57 पावसो पवित्र आत्मस वय मू. पळयान हिंगी
बापी पुती पवित्रात्म उतरा रुपार शब्दा रुपार जानवाय रुपार सता रुपार तुझे सवेंत आसा सोदून वेची गरज ना. आतां फाटी पयल्या वाचपाक तो वयर मळबार ना तो वयर मळबार ना. देखून तुवें अशें म्हणूंक जायना आमी तो आयकून पाळचे खातीर आमचे पसत मळबार वचोन तो सकला आमचेशी कोण हाडून दीत. आमकां इतले कश्ट घे पळय आमकां खंय सोदून वयची गरज आहा गे. गुगलान सर्च करची गरज आहा गे. आमकां हांगा बसून आयक ओडली कोणें म्हणलें न्ही गे हांगा बसून आयकतना जावन चोचो संतोष वय गे घरा बसून युट्यूबार आयकूंक सोडटा गे तुमचे फोना कोणें सांगलें युट्यूबार आयकतना हाजें फोन ताजें फोन वय मू हांगा तुमचे फोना तुमकां दसता ते फोनूय दोसिना पोन्नूय दोसिना घरा आसल्यार फोणाय दोसता तर थंय कुजनान पोण्णू घालचें पोण घालचें दोसता तुमकां चाय चुय करना काय हांगा ना सकाळ तो सांज कितले आयकल्या रे आयकोवया आयकोवया आनी कितें आयकोवया म्हण जाता. देखून कसलेच करना कोण आमकां आण दित कोण आमकां सांगीत पळया न्ही भाग तुजें आनी म्हजें आमचें देवाचें उतर आयकोन आनी की चड आनी चड 7 जाणां जावचें. मुखार आनी तो दर्या पलतडी ना देखून तुवें अशें म्हणूंक जायना आमी तो आयकून पाळचे खातीर आमचे पसत दर्यो उतरून आमकां तो कोण हाडून दी. हिंगी देवाची कितें खुशी कितें म्हणलें देवाचो उपादेश आमी कोणाय कडेन आतां तुमच्या दिसपट्ट्या ग्रासा खातीर तुमी जोडच्या खातीर येतात दर्यो उतरोवन येतात 7 दर्यो उतरोवन येतात वय मू पण देवाचे उतार सोदच्या खातीर आमकां उतरोवन वचूंक आहा गे. हें जिवीत जोडूंक आमकां युनिवर्सिटी वचूंक आहा गे. तुमी पळया संवसारी जानवाय जोडच्या खातीर आतां कालें प्ले स्कूल जावन नर्सरी जावन कालें जालें आमी परत तें करूं ना. आमकां प्ले स्कूली नातलें नर्सरी नातलें UKG LKG नातलें आमची काली ಒಂದನೇ ಎರಡನೇ ಮೂರನೇ ಮಾತ್ರ ಅಸಲ್ನೇ ಗರ पळया पळया न्ही चिंतून पळया ह्या संवसाराच्या जन्मा खातीर तुमी कितले दीस कितलो वेळ कितलीं वर्सां कितले जागे कितल्यो कॉलेजो कितली संस्थे तुमी भोंवतात पण देवाच्या उतरा खातीर धर्मार्थ धर्मार्थ ह्या जन्मा खातीर पयशे दिवंक आहात गे. खाली वेळ मात दिला जाल्यार मौन मात केलें सगळ्या काळजान मना सक्तन आत्म्यान तुवें खुशी वेल्यार जाली वय मू. पळया तुका दर्यो उतरोवन वयची गरज ना म्हणटा आनी ना ताचें उतर तुजे लागींच आसा तुज्या लागींच आसा तें तुज्या तोंडान तुज्या तोंडांत आसा आनी तुज्या काळजांत आसा. देखून हांवें तुमकां सांगलें न्ही की 2028 हांव सौदी गेल्ल्या वेळार पवित्र पुस्तकान येवन हांव वचूना देवाचे उतार काण घेवन हांव गेल्लो खंय आसलें देवाचे उतार आतां जाल्यार वाचचे खातीर मात्र हांव पवित्र पुस्तक वापरता शिवाय तुमचे कडेन उलयतना हांव सोदतां गे. देवाचें उतार खंय आसा म्हज्या मनांत आसा म्हज्या तोंडांत आसा म्हज्या काळजांत आसा म्हज्या जिणेंत आसा. सोदून हेची गरज ना. त्या त्या घडये देवाचें उतार तुका आनी म्हाका आमकां वाट दाखयता. सौम्या तुजें उतार जिवीत दिता जिवेता वाट म्हजे वस वाडयता धैर्य देता बळ दिता सदां बाळटा जिवेत म्हजे सफो. म्हणजे सांगात हांगा काम करतले आतां म्हणटात कितलीं वर्सां त्या कॉलेजींत कितलीं वर्सां त्या हायस्कुलान कितलीं वर्सां इस्कालांत बसून बाबा आतां खांटाळो येता खंय. इस्काल म्हणटाना कॉलेज म्हणटाना ह्या टिचरीक तुबळे शिकोवन कांटाळो आयला. जाय गी आतां परतून असो टिचर जावन शिकयताय की परतून तुमी वचून कॉलेजींत हायस्कुलान बसूंक तयार आसात की. म्हाका धर्माक तुमी वचून बसयल्यार हांव वचून बसना. तुमच्यो न्ही 16 वर्सां हांव बसलां वय मू सेमिनारींत कॉलेज मात्र न्ही थियोलॉजी म्हणून फिलॉसॉफी म्हणून रिजन्सी म्हणून नोविशिएट म्हणून परती 16 वर्सां आतां कोणें म्हाका खंय फ्री एज्युकेशन दिल्यार रे म्हाका नाका. कित्याक तूं आसा खरी जानवाय. देखून सो ही आतां जानवाय तुवें आनी हांवें आमी आपणायचो जाल्यार आयच्या दुसऱ्या वाचपांत भाव भयणीं हें सगळें आटापून आसा जेजू थंय. तो जावन आसा संपूर्ण तो जावन आसा परिपूर्ण तो जावन आसा परमोन्नत. देवाचें उतार सांगता कोलोसेकारां पयल्या पत्रांत अवस्वरी 1 आनी वळू 15 ते 20 पर्यंत. Colossians chapter 1 verse 15 to 20. क्रिस्ताचें व्यक्तित्व आनी ताचो वावर. आतां आमकां आतां विचारया जेजू जानवान बरयल्लो की ना. खंयच्या इस्काला गेल्लो खंयच्या कॉलेजीक गेल्लो खंयचो कोर्स केल्लो
ताका ट्युशन कोणें दिल्लें? धर्मशास्त्र. ताजी जाणवाय धर्मशास्त्रांतली. तांणी हरिपुटी देवाचे उतार दिताना खंय तांणी काण दिलें? धर्मशास्त्रांतलें न्ही संवसारांतलें. एकच चिंता पुरो. तो वाडटा वाडटाना आमी वाचता न्ही लुकाच्या वांजेलांत तो वचो 2:50 लूक चॅप्टर 2:52. तो प्रायांनी वाडलो मात्र न्ही जाणवायांनी वाडलो काय का. आणि जेसू जेजू देवाक आणि मनशांक मानवल्लो सांग. ओडोल ते 2 उपादेश पाळल्यार तुम्ही देवाक मानवाल्ले जातात, मनशाक मानवाल्ले जातात. समजता? सगळ्या काळजा म्हणा सक्तीन आत्म्यान देवा समोर करताना आमी कोणाक मानवाल्ले जाता? आमी पहिला सोय मोग या समार्या घराबरी केल्या कोणाक मानवाल्ले जाता? जेजू देवाक आणि मनशांक आणि मानवल्लो सांग. मनशाक मानवाल्लो जावन जाणवायेन आणि प्रायेन वाडलो. देखीन पवित्र पुस्तक आमी आयकत जाणवायन वाडटा, प्रायान वाडटा. वय प्राय वाडटा हांगा कितले जाण तुमी प्रायवंत आसात. तुमच्या तरणाटपणार ही जाणवाय आशिल्ली? तुमकांच तुमी सारा. तुमच्या तरणाटपणार ही जाणवाय आशिल्ली? कोणी दिल्ली? पूण आतां आमकां प्राय वाडल्यार ही जाणवाय आमी जोडटा घेना. आनी कितलो वेळ कितलो काळ कितलीं वर्सां आसात आमी नेना. जितले आमी आयकता वाचता समजता आनी की जाणवाय वाडटा घेना. पळयान गे देखीन आतां पुरो म्हाका म्हणा नाकात. फाल्यां तुमी भोंवतात देखून हांवें सांगलें जाणवायाची भरती, कुरपेची भरती, मोगाची भरती, काकुलतीची भरती, बऱ्यापणाची भरती, समजणीची भरती. ही भरती बराच. आतां वास जेजूशान तो सुप्रतिरूप अदृश्य देवाचे प्रतिरूप दिश्चे रूप. ದೇವಾದೃಶ್ಯ ವೈಮೋ ದೇವರು. ದೇಹ ಇಲ್ಲದವರು, ವರ್ಣ ಇಲ್ಲದವರು, ರೂಪ ಇಲ್ಲದವರೇ ದೇವರು. कोणाक ओ देव तो देव म्हणून सांगूंक साधत ना. खंयचे रुपण्यान दाखोवन, इमाज दाखोवन, बॉम्बे दाखोवन, ह्या मूर्ती दाखोवन. पण एकलो आसा खऱ्या देवाचे दिश्चे रूप या प्रतिरूप. कितें वाचलें? तो सुप्रतिरूप एकलोच जेजू मात्र मनशा रुपार. तो सुप्रतिरूप म्हणजे दिश्चे रूप. अदृश्य देवाचे प्रतिरूप म्हळ्यार कळटा तुमकां. प्रतिबिंब म्हळ्यार कळटाय तुमकां. उदकांत तुमकांच तुमी पळयल्यार उदकांत कितें दिसता तुमकां? तुमचेंच प्रतिरूप म्हळ्यार प्रतिबिंब. वय मू जेजू जावन आसा दिसानांतल्या बापाचें प्रतिरूप दिश्चे रूप. प्रथम जनीत सर्व रचनामध्ये आनी तो बापातान उपजाल्लो पयलो. तो आदावणी येवणी बेनाका. बापातान उपजाल्लो पयलो. कितें म्हळ्यार? प्रथम जनीत सर्व रचनामध्ये. खंयचेय रसच्या पयलें देव आसलो, देवाचो शब्द आसलो, शब्द देवाचो आसलो. वय मू जुवांचो वांजेला वस्वर 1:1. आनी जेजू जावन आसा तो शब्द आयका तो देवा सवें आसलो म्हणटा. जुवांचो वांजेला वस्वर 1:1. वेळा काळा पूर्वी वेळ सुरू जावचे पयलें, काळ सुरू जावचे पयलें, हे सगळो संवसार रसच्या पयलें शब्द आसलो. शब्द देवा सवें आसलो. शब्द देव जावन आसलो. देखून तो प्रथम जनित रचनामध्ये म्हळ्यार अर्थ तो प्रथम जनित म्हळ्यार तो रचनामध्ये पाटये. ताचे थंय सर्गीची आणि पृथ्वेची दिसतात ती आणि दिसानातली सर्व रचना, सिंहासना, स्वामित्व, अधिकारी आणि प्रभुत्व देवान रचली. ताचे थंय सगळें कोणा थंय आटपून आसा? सिंहासना ताजे थंय, स्वामित्व ताजे थंय, अधिकारी ताजे थंय, प्रभुत्व ताजे थंय. कोणा थंय? देखून सोरायांचो राय दोनयाचो दोनी खरो देव नीज देव कस देव संपूर्ण मुखली वळायका. सर्व रचना जावचे पयले तो आसलो. आदीं तावन आसा सदां काळ आसा. जेजू दिता जिविता जर सतमान भावा सतमान बाये उतार आयकून हासन. रचना जावचे पयलें तो आसा. काळा वेळा पयलें तो आसा. सर्व वस्तू ताचे मारिफात अस्तित्वांत आसात. पळया न्ही जुवांच्या वांजेलांत ह्या वस्वारी 1:3 आणि 4 सांगता. सर वस्तू सर रचना ताजे तावन अस्तित्वाक आयल्यांत. कोणा तावन न्ही. संवसार कोणा तावन आयला? ताजे तावन आयला. सूर्य चंद्र नखेत्रां मळब अंतराळ आकाश कोणा तावन आयला? वास जुवांच्या वांजेला वस्वारी 1:3 आणि 4. सर वस्तू ताचे मारिफात रचन जाल्ल्यो आणि रचलेली खंयचीच वस्तू ताचे विणे आयलेली ना. पळया न्ही आज कसलोच दुबा आसूं नजो.
देखून हांवें तें कांतार केलां सोमी जेजू तोस काल आज तोस सदां काळ तोस आतां आनी सदां सोमी जेजू तोस काल आज तोस सदां काळ तोस अल्फा आनी ओमेगा तो अल्फा आनी ओमेगा तो आरंभ आनी अंत तो आरंभ आनी अंत तो तोस देखून आज देवाचें उतर अशें आयकल्लें आपण पळया न्ही तुजी म्हजी आमची कितें दिश्ट ताजेर मात कंसा जाय एकल्याचेर तो मात्र संपूर्ण पटये हेच्या दुसऱ्या वचपाक तो समस्तक गुडीचे तो मस्तक आमी सांदे तो मस्तक हेड आमी पुराय मस्तक या कुडीचे सांदे म्हणजे पवित्र सभेचे पळय सभेचे देखो पळय सभा म्हळ्यार काली बाबा अश्टानी ताच्या शिकोवण्यान सांगलां पळय सभा म्हळ्यार तो चिंतालो मनशांनी केल्लो सभा म्हण न्ही पवित्र सभा म्हळ्यार जेजू समेत एकवटलेली सभा हांवें सांगलां कोरिंथकारां पयलें पत्रावस्वर 1:1 कोरिंथांत आसलेले पवित्र सभेक म्हणजे तें वास कोरिंथांत असलेले देवाच्या पवित्र सभेक देवाचे पवित्र सभेक म्हणजे जेजू सोबे पवित्र जाल्ल्या हांगा तुमी वाचलें तो समस्त कुडीचे म्हणजे पवित्र सभेचे कोण ताचे सवय पवित्र जाल्यांत तुका म्हाका आमकां मस्तक कोण तुजो समज हेड कोण राय कोण धनी कोण सोमी कोण शिक्षक कोण रक्षक कोण पळय तें आमी सकट दाखवालीचे फांटे मात्र भाव भयणीनो आमी ताजे हिणांतल्यो शेळयो तो गवळी तो दाखवाल आमी फांटे आज तूं कांयच ना तूं तुमकां हें समजून घेवंक कांयच व्हडली जानवायची गरज ना देखून आमी फांटे हांवूय फांटो तुवें फांटो फांट्याक फांटो फांट्याक फांटो फांट्याक फांटो पूण आमी एकवटल्या कोणा सवय जेजू सवय आरंभ वा पयलें फळ जिवंत जाल्ल्याचें पळया न्ही तोच पयल्लो जिवंत जाल्ल्या पैकी पयल्लो तुमकां देवाचें उतर एखादें इल्ली तरी समजून येता की ना तो एकलो मात्र जिवंत जाला उरले बरे विशेवंत आसात हांवें सांगलां तुमकां पयलें जोआच्या वांजेलांत अवस्वर 3 आनी वोळ 13 जॉन 3:13 सर्गीत हांव देंवन आयिल्लो मनशा आपोत एकलो शिवाय सर्गा कोणूच सोडून गेल्लो ना म्हणटा देवाचें उतर ऐका सर्गीत हांव देंवन आयिल्लो मनशापोत जेजू एकलो शिवाय हेर कोणूच सर्गीत सोडून गेल्लो ना हांगा कितें वाचलें तोस आरंभ वा पयलें फळ जिवंत जाल्ल्याचें देखून आज भाव भयण सत जाणा जाया तो मास सर्गात हांव देवला सर्गा सोडून गेला तो मात तुका म्हाका आमकां सर्गाक सासणाच्या जिविताक व्हरून पायता हांवूच वाट म्हजे वेने गेल्या शिवाय कोणूच बापा सरशी आज स्वता अशीं आसात की तुज्या म्हज्या दोळ्या मुखार कोणीय आमकां सवालां करचीच गरज ना तुवें मानून घेतल्यार पुरो तुमचो वाट सोम्या म्हज्या सासणाच्या जिविताची आनी मोगाचें जिवीत तुजें व्यक्तित्व हांवें आपणायल्यार तुजें मौन हांवें म्हजें मौन करून घेतल्यार तुजें जिवीत हांवें म्हजें जिवीत करून घेतल्यार म्हाका सासणाचें जिवीत वाट सलीस देखून व्हडलो कितें वाचलां तें वयर कितें बरयलां तें वास कोलोसियेकाराक बरयल्या पत्रां वाचूं 1:15 ताजे वयर कितें बरयलां क्रिस्ताचें व्यक्तित्व तुवें आनी हांवें आपणायचें आनी तसो वावर आमी तुवें करीचें क्रिस्ताचें व्यक्तित्व कोणा बरी जायचें जेजू बरी कोण आसा जेजू बरी कोण राखता जेजू बरी कोण आसा जेजू बरी कोण राखता अजापा विज्मिता अद्भुतां केल्लो तो जेजू सारको कोणी ना अजापा विज्मिता अद्भुतां केल्लो तो जेजू सारको कसलोच दुबाव आसूं जेजू एकलोच म्हजो स्वामी एकलोच म्हजो धनी एकलोच म्हजो देव एकलोच म्हजो सोडवंदार तें जिवीत आपणेया तो वावर तुमी करूंक कशी वरा आनी निमाणे 20वी वळ देवाचीच कुशी अशी जाली ताचे थंय आपणाची सगळी संपूर्णता बिडार करून आसची पळया ताचे थंय मात्र देवाची संपूर्णता आसा बापाची संपूर्णता कोण्या थंय आसा संपूर्णता परिपूर्णता संपूर्णता हांवें सांगलां उत्तम न्ही अत्युत्तमय न्ही
सर्वोत्तमही नाही, परमोत्तम. समजता? उत्तम तुमका ग्रेड दितात न्ही, उत्तम उत्तम. हां, आनी कोण A+ अत्युत्तम. हां, आनी एक लागी A++ कितें सर्वोत्तम. पूण सगळ्यांक ग्रेड दिवचो तो कोण परमोत्तम. तुका एक ग्रेड दिजे A+ घे, B+ घे, C+ घे, या A++ घे, A++ घे, तुका म्हाका आमकां दिवचे कोणे परमोत्तम. देखून ताका म्हणटात परमेश्वर. असोचें जायत तुजो म्हजो भावार्थ. इल्लीच जायत तुज्या भावार्थान फूट येवंक नजो. जेजूस म्हजो स्वामी म्हणून. आनी माने आणि त्याच्या कुर्साच्या रक्ता मारिफात समाधान स्थापित कन भूमीच्या आणि अंतराळाच्या सर्व रचनांक आपणातही राजी करून घेवची म्हण. देखून आज भाव भयणीन आमी राज्य जाय जाय पयलें जेजूस हवे. आमी ताजे तोंड पयस गेल्या तर, ताजी खुशी पाळूंक आमी फाटीं सरल्या तर, ताजें व्यक्तित्व आपणावंक आमी सुकल्या तर, ताणें केल्लो वावर करूंक आमी आज कितें म्हणटात ह्या संवसाराक आशेवन तो वावर करूंक आमी सुकल्या तर, आज परत देवाचें उतर आयकून ताजे बरी जावंक, ताजो व्यक्तित्व आमी आपणावंक, ताजे सारकें मौन आमचें मौन करून घेवंक. मात्र न्ही तो कितें कशी व्हरता तेंच पाळूंक आमी कशी व्हरया. देखून आनीक चड आनी तुज्या म्हणजे आमच्या भावार्थान आमी दंडलचे नाका, थीर रावया, घट रावया, त्या भावार्थाक साक्ष जावन जेजूक आमी धैर्यान परगट करया. हेच कृपा तुका म्हाका आमकां सर्वांक देवाचें उतर सत मानून जेजूक वळख केल्ल्या आनी बापाचें प्रतिरूप जावन आमकां संवसारान समी सोडवून जावन आयिल्ल्या जेजूक आमी सदांच आमचो करून घेवंक तसो सरपदवेदार देव आमकां आदार आशिर्वाद कृपा दिवं दी म्हणून मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. मोगाच्या काळजासो वावराच्या हातासो हाडून आयल्या बापा तुजे समोर स्वीकार कर गाडीको मोगान तुका दिवच्यो फोडा देकर बापा वावरांसो तुवेंच दिल्ली संदेली आमची सगळी ही जिणी बापा स्वीकार कर उन्या वायना सोयी हे आमची हे जिणी बदल सगळी जिवीत आमची तुवेंच दिल्ली सर्देणी आमची सगळी ही जिणी बापा मोगान स्वीकार कर उन्या वायना सोयी म्हज्या भाव भयण्यानो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपदवेदार देव बापा मानता तसलें जावं म्हण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या नेकेपयच्या बेचादावाक सर्वेस्पोर मानून घेव. सर्गीच्या भाव मोगळ्या बापा या वड्या वायना सवय आज आमकां समेत तुका भेटयता. सदांच तुज्या पुताचे सारकें मन आनी ताजे सारकें जिवीत जियोंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता ते आज तुज्या पुता जेजूचे नवी. सर्वेस्पो तुमचे सवय आसो, तुमचे सवय आसो, आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदवेदारान सस्नाच्या देवा सर्वकालीन सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मुगाच्या पुतावर आमी तुका देन वासूंक फावो. हो काय दोनी तेसो आनी आमच्या फायद्यासो. त्या तुज्या अनंत शब्दावरून तुवें सगळें रचलाय. पातकांतली आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्याच्या ओंकार म्हजे उदारण ताणें कूड घेतल्यान तो मौनीस जालो. आमच्या खातीर कुर्सार आपले हात विस्तरून तरी कश्ट मरान सोंसलें. मरणाचे जैत वरून पुन्हा जिवंत पोंतान उगडा पेंग केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र परजा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतां समेत भोगतां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळान आमी गायता. पवित्र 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 दळवारांचो सर्वेस्पो तूं सर्गांनी
जय हो सगळी तुका जय हो सगळी तुका जय सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय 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 हो सगळी तुका जय हो सगळी तुका जय हो सगळी तुका जय. बापा कोरस्तो पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्र आत्म्यात धाडून ईद आनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं दिदी आमकां आमच्या सगळ्यांच्या क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपल्या क्वेश्चन कस्टमरान सोसूंक वेचार ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी समज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसती समर्पणची. तेच बरी जेवण जाता आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें तुमी समज घेयात आनी आणलें पियात म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचे रगत पदकाच्या बक्षांनी मेळच्या तुमचे पसोत समेज मनशां पसोत ते वारवतले हें तुमी म्हज्या उगडासा करात. बावडतो सगळं परगटूया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो. बापा जेच्या मोरनासो आनी ताच्या पुन्हा जिवंतपणाचो आमी भक्तीपण उडास करता म्हूण जिवीत सोंडे सडवंची कास तुका आमी समर्पिता हांव तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता हांव जेजूची कुडान रगत सवतीला आमी समेस्त तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्पर केप्री तुमी जे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो म्हणजे देव पर जेसो तुजे पुत्र जेजू क्रिस्ताचो आमी सोडवून दाम वळखाल्ल्या बावट त्या सोय आमचोय बावट घट कर तीर कर त्या सेकोटान आमी जेशें कर त्या सोच वाडत आमी सलाशें कर आनी त्या दैवीक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडाशें कर. पुन्हा जिवंतपणाचो भरोसो धरून कोण मेल्यांत त्या सर आमच्या भाव भयणीची तूं काकलोत कर तांकां तुज्या इश्ट खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें ते परस जळीत मुखामोळ पळोवंक तूं फावो कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. हांव क्वार मरे देवाच्या सांगाती बगन धर्मतान सर कळें तुका मानवल्यांत सगळ्यां भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पद वेदाळ बाप सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुम्या सोडूंदरची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशेंच तूं आमची पातकां भोगोस आनी आमकां दोताळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतल्यान तूं आमकां निवार. सरस्परासर वायटांतले विघ्नांतले अनवारांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्मांच्या हातांतले नातार मोर्नांतले सर ताच्या कोड्यापणांतले वडण्यांतले तळण्यांतले पातकांतले संवसारीक ग्रेस्तकायच्या आशेंतलेच अशें सर ताच्या मारेकार केसाच्या पिडे शिड्यांतले सदांच तुमकां निवार. दायकोन ह्या जिवितांत सवस्त काय दादोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय कुशाल काय आनी तशेंच लानवी काय तूं आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडून राजू क्रिस्त जेणे बरोबर शानत रेखतेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकोल सर पातकांतले तूं सुट्यान सर आग कांतांतले सदांच तूं आमकां वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म तांबळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पयस सभेच्या भावार्थाचेर आनी आमच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे कुशा परमाण तिका आनी आमकां शांती दिने कोणान सांबाळ तुजे नाराज वर्सले त्या ससनाच्या ससनाक सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोम्या आसूं एकामेका शांती दिया शांती तुमकां. देवाचे शिळये संसाराचे पाप काडतले आमची काकलूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप काडतले आमची काकलूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप काडतले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी सेवंक वेता ती आमच्या जट्टेनी कॅस साडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडींक भलाकेन वकात जावं. फळ्या जेजू देवाची ती शेळी संसाराचें आमी सर्वांचें पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. क्रिस्ताची कुडान रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळूं. ये म्हज्या काळजांत स्वागत करता तुज्या येण्या राखून रावता ये वेगळी म्हूण
लाले माता ये तू सोम्या परता ये मुझा काळजा स्वागत करता तुझ्या येण्या राखो नव्हता ये वेगळी मूळ लाले माता ये तू सोम्या परता तुझे घरी येऊन पावला काळजाला गाडून रावला तुझे घरी येऊन पावला काळजाला गाडून रावला रास्तू कया बेडारा निवास कर मोजा घरा निवास कर मोजा घरा मी मोजा काळजा स्वागत करता तुझ्या येण्या राखो नव्हता ये वेगळी मूळ लाले माता ये तू सोम्या परता प्रार्थूया भोव मोगळा बाप्पा तुझ्या उथार सदांच तुवें आमकां दिवन सत कितें नीत कितें जिवीत कितें तुज्या पुता जेजू ताईं प्रत्यक्ष तरान आमकां समजोवच्या रितीन तुवें दाखोवन दिलें आसता सदांच ताजो मोग करूंक फाटलाव करूंक आनी ताची कुशी पाळूंक आनी तुज्या उतरा प्रमाणे जिवन बरें आदारूंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता त्या तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सारपोत वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर आमी सेवंकेच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्ल्या मॅक्स कॅटरसांचेर त्या जेवणा खातीर उदारपण दाखयल्ल्या सेलेंबाच्या कुटुंबाचेर आनी तशेंच हांगा जमा जाल्ल्या आम्हा सर्वांचेर येवन गेल्ल्या हर एकल्याचेर देव आपलो आशिर्वाद घालो वचून यात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार